सर्वेस्परा दळबरांच्या देवा, कितलें मोगा पात्र तुजें निवास स्थान. हो जागो खंडीत जावन पवित्र पूण शेत सां लॉरेसाचें हाजेरपण आमी हांगासर अनुभव करता. मोरये मायेचें सांता भक्तांचें हाजेरपण आमी अनुभव करता. सांगाता देवदूतां बराबर देवाक उलो मारता आसतना हांगासर देवाचो अनुभव जाता. देखून चाराय कुशींचो लोक आज ब्रेस्तारा दिसा हांगासर सां लॉरेसाच्या भक्तीपणांत वेळ करशिता. तर आज आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. आमकां सुरक्षीत हांगासर आपण हाडून पावयल्ल्या पासत हांगासर सुरवेर आमी बोपय सक्रमेंताचें आराधन आमी करतले 11 11:15 वरां पर्यंत. ताजे उपरांत हांगासर मिसाचें बलिदान आनी 11 नोवेनाचें मागणें आसतलें. सकट लोक आज रजेचो दीस दिपावळी फेस्त जावन आसा, देखून रजेचो दीस चड आनी चड लोक हांगासर येतलो. हांगासर येवच्या चड लोकांनी सुरक्षीत हांगासर येवन पावोवच्या खातीर आमी सुरवेरूच मागणें करया. हांगासर येवच्या हर एका लोकां पासत आमी मागया. सां लॉरेसाच्या मजतीन सगळ्यांच्या जिवितांत अजापां जावन दी, विजमितां जावन दी, बरी भलायकी लाबोवन दी. तांणी मागलेलें हर एक देव तांकां फावो करून म्हूण आमी सांगाता मागया. देवाचें उतर म्हणटा, दळबरांच्या सर्वेस्परा तुजेर विस्वास दवरता तो मनीस भागी. किर्तन 84 12 बोळ, साम 84 वर्स 12. दळबरांच्या सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरता ती भागी. तर बोपय सक्रमेंतांत तोच दळबरांचो सर्वेस्पर आमचो जिवो खरो देव हजर जाता आसतना आमी दिमयेर पडोवन ताका आमी स्वागत करया. गावया आमी आराधनाचें गीत. Let us sing the adoration hymn and welcome the Lord in the holy blessed sacrament. जेसू मोगाळा आराधन तुका, जेसू दयाळा आराधन तुका, कुर्पे सागोरा आराधन तुका, ये सोडवो दारा आराधन तुका, जेसू मोगाळा आराधन तुका, जेसू दयाळा आराधन तुका, पूर्ते सागोरा आराधन तुका, ये सोडून दारा आराधन तुका. उंड्या रुपार तूं लिपोन आसाय, दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. उंड्या रुपार तूं लिपोन आसा, दैवीक तुजो मोग वांटून आसाय. कुरपेन तूं आमकां नेटोवन आसाय, पोवी सांगात तुजो देवून आसा. कुरपेन तूं आमकां नेटोवन आसा, पोवी सांगात तुजो देवून आसा. जेसू मोगाळा आराधन तुका, जेसू दयाळा आराधन तुका, कुर्पे सागोरा आराधन तुका, ये सोडून तें बाग आमचें सोमयाच्या निवास स्थानांत भितर सरचें. कितलें मोगा पात्र तुजें निवास स्थान दळबरांच्या सर्वेस्परा, कितले अपूर्व हेसो हो जागो सोमया तुवेंच आमच्या खातीर आसा केल्लो. सा लॉरेसाच्या पुण्य क्षेत्राचो पुनशेताचो जागो हो. ह्या जाग्यार परतून परतून आमी येता, परतून परतून सा लॉरेसाचें जिविताचें आदर्श आमच्या दोळ्या मुखार आसता. कायलीचेर बसतना सयत ताणें ताची दिश्ट सरकार कंसयली. वय सोमया तुजें हाजेरपण ताणें अनुभव केलें, तुजो सांगात तुजो इश्टागात ताणें अनुभव केलो, आपणाकच तुका संपूर्ण तरान समर्पण दिलें. देखून कायलीचेर आसतो तो उजो सयत ताका निराश करूंक, ताका दुखेस्त करूंक, ताका देजेस्पर करूंक या ताका सडपडोंक सोडिना, बगार व्हडा संतोसान आपलें दूख तो स्विकार करता. सर्गींचेर दीस घाल ह्या संवसाराचे कश्ट सगळे तुज्या कोर्साच्या कश्टां समर्पण दिवन त्या सालवासांचें करून घेता. त्या सालोरेसा ती ताच्या जिवितांत आनी मरणांत आनी आज पर्यंत वर्ती अजाप आनी विजमीत आमी अनुभव करना सांग. आनी ह्या भोव पवित्र जाग्याक तुवें आमकां आपण हाडलां सोमया, तुजो अनुभव आमी करता ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान. देखून तुका आमी उलो मारता सालोरेसान उलो मारलेल्या बरी, तुजी इश्टागात आमी सोदता, तुजो सांगात आमी सोदता, तुजे थंय आमी एक पडता, तुजे लागीं आमी उलयता आनी तुजी कृपा आमी जोण घेवंक आज आमी आशेता. स्वातीक जेजू तूं आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. स्वातीक जेजू तूं आमचो आसरो, तुजे विना कोण आमकां दुसरो. सुम्यान जेजू तूं गोडी बरो, तूं आमच्या जिणेचो एक तारो. सोम्या जेजू तूं गोडी बरो, तूं आमच्या जिणेचो एक तारो. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका. पूर्वे सागोरा आराधन तुका, येसू डोंडारा आराधन तुका. जेजू मोगाळा आराधन तुका, जेजू दयाळा आराधन तुका. पूर्वे सागोरा आराधन तुका, येसू डोंगारा आराधन तुका. Alleluia, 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 alleluia. Jehovah Jireh, Yahweh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Jehovah Hallelujah, Nissi, Jehovah Shammah, Hallelujah, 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 Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ह्या भोव पवित्र कमितांत आमचो समी जेजू दळबारांचो सर्वेस्पोर जिवंत देव हजर आसा. ताच्या नांवान, सां लॉरेसाच्या नांवान, सांत भक्तांच्या आनी मरियमायाच्या नांवान मोगाच्या न्हू ह्या पुण्यक्षेत्रा सां लॉरेसाच्या पुनशेताक तुमकां हर एकल्यांक हांव स्वागत करतां. समी जेजूस व्हडा मोगान आपणाचे हात विस्तरून मोगाच्या न्हू तो म्हाका तुका स्वागत करता. हांगासर देवाचें उतर आमी नियाळ करया. किर्तन विशय जावन किर्तन 84, साम 84. म्हज्या उपरांत ती तुमी सांगीत, म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, दळबारांच्या देवा, दळबारांच्या देवा, कितलें मोगा पात्र, कितल्या मोगा पात्र, तुजें निवास स्थान, तुजें निवास स्थान. सर्वेस्पराचें आंगणां पळोवंक, सर्वेस्पराचें आंगणां म्हजो आत्मो अत्रेगान लासता, म्हजो आत्मो अत्रेगान लासता. म्हजें काळीज आनी म्हजी कूड, म्हजें काळीज आनी म्हजी कूड, जिव्या देवाक, जिव्या देवाक उल्हासान गायतात, उल्हासान गायतात. गिरपोच्यांक लेगून मेळटा बिडार, मेळटा मेळटा, आनी पाकोळ्यांक, आनी पाकोळ्यांक आपलीं पिलां दवरूंक, आपलीं पिकां गोंटेर, गोंटेर तुज्या वेदी लागीं, तुज्या वेदी. दळबारांच्या सर्वेस्परा, दळबारांच्या म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, म्हज्या राया आनी म्हज्या देवा, निरंतर तुजी स्तुती करून, निरंतर तुजी स्तुती करून, तुज्या घरांत, तुज्या घरांत रावता ती भागी, रावता ती भागी. देखून तुजी स्तुती कर, देखून तुजी स्तुती कर. तुज्या घरांत, तुज्या घरांत हांव रावोंक आशेता, हांव रावोंक आशेता. जांकां तुजो आधार मेळटा, तुजो आधार मेळटा, आनी जी आपलें काळीज, आनी जी काळीज यात्राचेर दवरतात, यात्राचेर दवरतात, ती भागी, ती भागी. बालसामाच्या फालक्यांतल्यान, बालसामाच्या फालक्यांतल्यान उतरून वेताना, उतरून वेताना, तीन ते झरीचो जागो, तीन ते झरीचो जागो जायशें करतात, जायशें करतात. पयलो पावस ताका, पयलो पावस ताका आशिर्वादांनी न्हेसयता, आशिर्वादांनी न्हेसयता. सडत सडत वेता, सडत सडत वेता. ते सक्तेन, ते सक्तेन ती मुखार वेतात, ती मुखार वेतात. सियोनांत ती, सियोनांत ती देवाक देखतात, देवाक देखतात. दळबारांच्या सर्वेस्परा, दळबारांच्या सर्वेस्परा, म्हजें मागणें आयक, जाकोबाच्या देवा, जाकोबाच्या देवा, म्हाका कान दी, म्हाका कान दी. देवा आमच्या ढालीचेर, देवा आमच्या ढालीचेर नदर घाल, नदर घाल. तुज्या अभिषिक्ताचें, तुज्या अभिषिक्ताचें मुखामळ पळय, मुखामळ पळय. तुज्या आंगणांत काडचो, तुज्या आंगणांत काडचो. एक दीस, एक दीस दुसरे कडेन काडच्या, दुसरे कडेन काडच्या, 1000 दिसां प्रास, 1000 दिसां प्रास, चड बरो, चड बरो. नश्टांच्या तंबांनी, नश्टांच्या तंबांनी रावचे प्रास, रावचे. म्हज्या देवाच्या घरांत, देवाच्या घरांत, उमरा कडेन, उमरा कडेन उबो रावचें, उबो रावचें, चड बरें, चड बरें. कित्याक सर्वेस्पर देव, कित्याक सर्वेस्पर देव, आमचो सुर्यो, आमचो सुर्यो, आनी डाल, आनी डाल, कृपा आनी महिमा, कृपा आनी महिमा तो दिता, तो दिता. प्रामाणीकपणान चलतल्यांक, प्रामाणीकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इनकार करचो ना, इनकार करचो ना. दळबारांच्या सर्वेस्परा, दळबारांच्या तुजेर विश्वास दवरता तो, तुजेर विश्वास दवरता तो, मनीस भागी, मनीस भागी. दळबारांच्या सर्वेस्परा, दळबारांच्या सर्वेस्परा, हांव तुजेर विश्वास दवरता, हांव तुजेर विश्वास, हांव तुजेर पातयेणी दवरता, हांव तुजेर पातयेणी दवरता, हांव तुजेर भावार्थ दवरता, हांव तुजेर भावार्थ दवरता. म्हज्या गरजांनी तूं म्हाका पाव, म्हज्या गरजांनी तूं म्हाका पाव. म्हज्या जिवितांत, म्हज्या जिवितांत बरी भलायकी दी, म्हजी भलायकी दी. म्हजी पिडा गूण कर, म्हजी पिडा गूण कर. म्हजीं दुकां पुसून काड, हर गां तुका जेजू, होगळाप तुका बापा, जय जय तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, होजान्ना, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्यानो आमी आतां एक आराधनाचें गीत आमी गावया. आराधन तुका सोमया म्हणून आमी गावया. तुमकां देवी घाल पुरो जाताल्यार तुमी उबे रावयत, उबे रावून सोमयाक मोगाच्यानो आमी सोमयाचें आराधन आमी करया. आराधन तुका दुनिया, आराधन तुका सोमिया, आराधन तुका पवित्र ज्ञान आराधन तुका दुनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्र ज्ञान आराधन तुका दुनिया सोमिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्र ज्ञान। सृष्टि रचणारा आराधन तुका जीवित दातारा आराधन तुका पुनशा पोसणारा आराधन तुका देवा आमच्या बापा आराधन तुका काकुळतीच्या दर्या आराधन तुका मोगा सागोरा आराधन तुका आराधन तुका दुनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्र ज्ञान आराधन तुका दुनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्र ज्ञान। दैवी सोडवणदारा आराधन तुका आमच्या तारोका आराधन तुका सर्गीच्या नितीदारा आराधन तुका देवा पुता आराधन तुका जेसू क्रिस्ता आराधन तुका मोरयेच्या पुता आराधन तुका आराधन तुका दुनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्र ज्ञान आराधन तुका दुनिया आराधन तुका सोमिया आराधन तुका पवित्र ज्ञान। पवित्र आत्म्या आराधन तुका मसथरा आराधन तुका सुंदरा आराधन तुका देण्याच्या दातारा आराधन तुका पवित्र करणारा आराधन तुका पाराक्लिता आराधन तुका आराधन तुका दुनिया आराधन तुका सुमिया आराधन तुका पवित्र ज्ञान आराधन तुका दुनिया आराधन तुका सुमिया आराधन तुका पवित्र ज्ञान। Hallelujah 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 स्वर्गांत हालेलुया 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 तुका पदवी तुका महिमा तुका म्हज्या देवा म्हज्या राया म्हज्या सोडवणदारा जेजू दाविदाच्या वंदन तुका जेजू हालेलुया हालेलुया दाविदाच्या पुता हालेलुया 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 जेजू दाविदाच्या पुता अजापांगा जेजू दाविदाच्या पुता तुजी कृपा दी तुजें बळ दी तुजें सगत दी तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां अभिषेक कर ये दाविदाच्या पुता आमकां पवित्र आत्म्यान मार्गदर्शन दी आमच्या राहिल्ली सगळी अनवरां निवार आमच्या जिवितांत आशीर्वाद आर्थीक आनी सर तरांचे आशीर्वाद अभ्यासाव आमकां भोग कर hallelujah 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise hallelujah hallelujah. दळभरांचो सर्वेस्पर आमचे मदें आसा जैत दिवचो झुजारी तो तुजे थंय म्हजे थंय तो वर्तो संतोष बरी जाता. Hallelujah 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 hallelujah. जाफानी ह्या प्रवादीच्या बुकांत तिसऱ्या वस्वरांत 17व्या बळींत आमी अशें वाचता. जाफानाया चॅप्टर 3 वर्स 17 ऑनवर्ड्स. वय सर्वेस्पर देव दळभरांचो सर्वेस्पर आमच्या मदें आसा. हांगासर मोगाचें नांव दळभरांचो सर्वेस्पर समी जेजू खरोच हजर आसा. भोव पवित्र सक्रमेंतान तो हजर आसा. पूण मोगाचें आमच्या आत्म्याच्या दोळ्यांक आमकां जेन्ना दैवीक दिश्ट मेळटा आमी समजता मात न्ही ताका आमी पळयता आमच्या आत्म्याच्या दोळ्यांनी पळोवन तसो आमी अनुभव करता आनी तो आमच्या मदें आसता आसतना मोगाचें नांव तो संतोष बरी जाता, तो खुशाल बरी जाता. तूं ह्या भोव पवित्र जाग्याक आयलाय म्हणून, तूं ह्या पुण्यक्षेत्राक आयलाय म्हणून सोमी जेजू संतोष बरी जाता. कित्याक हांगासर देवाचें उतर म्हणटा तुमकांच तुमी पवित्र करून घेया सर्वेस्पर देव तुमच्या जिवितांत अजापां करतलो. Praise the Lord. Hallelujah hallelujah. Jehoshua chapter 3 verse 5. यहोशुआच्या बुकांत आवस्वर 3 ओळ 5 म्हणटा तुमकांच तुमी पवित्र करून घेया सर्वेस्पर देव तुमच्या मदें वरती अजापां आनी विजमितां करूंक आशेता. सान लोरेसाच्या मदतीन, मरियमायाच्या मजतीन, सांता भक्तांच्या मजतीन, आन बडव्यांच्या देवदूतांच्या मजतीन जे कितें तूं मागून आसाय देव तें सगळें दिवंक आशेता. तुवें केवल तुका तुवें पवित्र केल्यार पुरो. तुवें देवा मुखार पवित्र करचें म्हळ्यार तुवें तुका देवाक समर्पण दिल्यार पुरो. स्वामी जेजू आपल्या आमोलीक रगतान आमची सगळीं पातकां तो बक्षिता, आमकां दोन शुद्ध करता, आमच्या खोटेपणांतलो मेळेपणांतलो नव्या जिविताची तो कृपा दिता. असली कृपा आमी जोण घेता आसतना आमी मागलेलें हर एक मागणें देव देव तें पंता पळयता. हर एक मागण्यांत देव आमकां पावता. आमच्या जिवितांत वर्ती अजापां कर, वर्ती विजमितां कर, वर्ती आसर्यां कर, वर्त्या तरान आमची पिडा गुण कर. देव आमच्या जिवितांत ताजी पदवी आनी दया तो दाखयता. देखून आमी संतोशान आनंदान आनी एक गीत गावया. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ನಮ್ಮ ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ. देखून मोगाचें एक कन्नड गीत गावया. दयेकान बसात, बसून बापूय सक्रांतीचें आराधन करता आसतना हें गीत आमी गावया. 564 64 पेज नंबर. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ, ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ, ನೋವಲ್ಲಿ ನಲಿವನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಓ alleluia, alleluia, ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ. ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿರಲು ಕರವ ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿರಲು ಕರವ ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲಿ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪಾಪವೆಲ್ಲ ಮನ್ನಿಸಿದೆ, ಶಿಲುಬೆಯಲ್ಲಿ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪಾಪವೆಲ್ಲ ಮನ್ನಿಸಿದೆ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಓ ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ, ओ alleluia, alleluia, oh alleluia, alleluia, oh alleluia. ರೋಗದಲ್ಲಿ ಬಳಲಿರಡು ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿ ಕರುಣಿಸಿದೆ. ರೋಗದಲ್ಲಿ ಬಳಲಿರಲು ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿ ಕರುಣಿಸಿದೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಜಯವನ್ನು ನೀಡಿ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ. Alleluia, oh alleluia, alleluia, oh alleluia, alleluia, oh alleluia, alleluia, oh alleluia. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ, ನೋವಲಿ ನಲಿವನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. ಕತ್ತಲೆ ತುಂಬಿದ ಬಾಳಲಿ ಬೆಳಕನ್ನು ತಂದವನೇ ವಂದನೆ, ನೋವಲಿ ನಲಿವನು ತಂದವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸು ದೇವನೇ ವಂದನೆ. Alleluia, oh alleluia, alleluia, oh alleluia, alleluia, oh alleluia, alleluia, oh alleluia. Praise the Lord. Hallelujah. कशी आसा तुमी सगळीं? बरी आसात गी? देवाची कृपा आमकां सा लॉरेसाच्या पुण्य क्षेत्राखान पावयता. ह्या पूर्ण शेतांत ह्या भोव पवित्र जाग्यार देवाचें विशेष हाजेरपण आसा आनी आमी भोव पवित्र सक्रमेंताचें आराधन करता आसतना सर्गार वर्तो संतोश जाता. आंज बुडव्यान ती मरियम ती आनी सांता भक्तां ती सांगातास सा लॉरेसाक वर्त्या थरान संतोश जाता. जशें तो ह्या संवसारान जियेत आसतना देवाक महिमा दिवन तो जियेलो. आमी ताज्या हाजेरपणांत जियेत आसतना देवाक आमी महिमा दिता आनी ह्या बोपय जाग्यार घेता आसतना आमच्या पातकांचें बक्षाणें आमकां मेळटा. पातकांचें बक्षाणें आमकां मेळटा, नव्या जिविताची कृपा आमकां मेळटा. आनी अशें आमी चड आनी चड देवाचेर पात्य आनी विस्वास दवरून आमी जियोंक फुडें सरता. साल रेस तुजे खातीर म्हजे खातीर आमा समेस्तां खातीर विशेष तरान तो विनंती करना आसा. देखून जशें सा लॉरेसान देवाचेरच पात्य आनी विस्वास दवरून जियेलो आमी जियोंक फुडें सरया. तर किर्तनाचो बूक आमी उक्तो करया. तुमी किर्तनाचो बूक हाडला जाल्यार म्हळ्यार पवित्र पुस्तक हाडला तर तातूंत किर्तनाचो बूक उक्तें केला. 40 आनी 100 अवसरान आमकां कितल्या अपुरबेन तो किर्तनगर देवाचेर पात्य आनी विस्वास दवरता तें आमकां वाचूंक मेळटा. आमी देवाचेर संपूर्ण विस्वास दवरया. केदे व्हडली पिडा आसूं दी, केदे व्हडले अनवर आसूं दी, केदे व्हडले तात्वार आमी आसूं दी, आमी देवाचेर पात्य आनी विस्वास दवरून मागिल्ल्या वेळार कितें बरेंपण आमकां लाभता थंयसर आमी वाचता. साम 46 किर्तन 40 आनी 6. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा तुमच्या लागीं पवित्र पुस्तक ना जाल्यार. देव आमचो आसरो, देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, आनी आमचें बळ, कश्ट आकांताच्या वेळार, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार, आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपास जाल्यार, देखून भूंय कांपास जाल्यार, दोंगर दर्याच्या गुंडायेंत, दोंगर दर्याचे गुंडायेंत पडती जाल्यार, पडती जाल्यार, दर्याचें उदक, दर्याचें उदक गरजून फेणात जाल्यार, गरजून फेणात जाल्यार, आनी ताच्या उसांबाळेन, आनी ताच्या उसांबाळेन दोंगर थरथरती जाल्यार, दोंगर थरथरती जाल्यार, आमी भियोवचे ना, आमी भियोवचे ना, हांव भियोवचो ना, हांव भियोवचो ना. दळबारांचो सर्वेस्पर, दळबारांचो सर्वेस्पर आमचे सवे आसा, आमचे सवे आसा. जाकोबाचो देव, जाकोबाचो देव आमचें कोटें, आमचें कोटें. दळबारांचो सर्वेस्पर, दळबारांचो सर्वेस्पर म्हजे सवे आसा, म्हजे सवे आसा. जाकोबाचो देव, जाकोबाचो देव म्हजें कोटें, म्हजें कोटें. एक न्हंय आसा, एक न्हंय आसा, तिचे फांटे, तिचे फांटे देवाच्या शहराक, देवाच्या शहराक, परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक, परमेश्वराच्या पवित्र निवासाक संतोष हाडटात, संतोष हाडटात. देव शहरांत आसा, देव शहरांत आसा, तें हालचें ना, तें हालचें ना. देव म्हज्या काळजांत आसा, देव म्हज्या काळजांत आसा. सगळीं मोगाच्या दोळे धांपी आनी आमच्या काळजांत देवाचें हाजेरपण आमी अनुभव करया. सा लॉरेसान अनुभव केलो ताच्या काळजांत सर्वेस्पर देवाचें हाजेरपण तक्षण सर्वेस्पर देव आमचें काळीज नितळ करता. कसलीय वायट भोगणां, कसलीच तराची नालीस आय थंयसर आसा, द्वेश आसा, राग आसा, ना बक्षणें आसा, या आपधैर आसा, दुबाव आसात, हेरांची पातकां आसात, हेरां विशांत टिका आसा, हेरांची झडती आसा. सगळ्यांतलो समी जेजू आमकां आमच्या काळजांत आमच्या मतींत आमकां नितळ करता. नाका जाल्लीं पिंतुरां आमी पळयल्यांत, दृश्यां आमी पळयल्यांत, मतींत दवन काण गेल्यात हेरांची पातकां, ह्या नाका जाल्ले संबंद, नाका जाल्ले ते वय गाळी शिराप, ह्या गाळी सवेचीं उतरां, ह्या कोणा कोणाची वय कोणा कोणाची नाका जाल्लीं पातकां खबरो, ह्या हेरांची हेरांनी केल्ली ते सुकी मतीन दवन काण गेल्यात. ह्या विशेश तरान राग आसा, द्वेश आसा, हगें आसा आनी पोजडेपण आसा, नालिसायेचे संबंद आसात. ह्या सर्वांतले देव निवारता. कसलीच वायट संवय आसा, सोऱ्याची, ह्या बेबदेपणाची, ह्या बिडी सिगरेट तंबाखू, ह्या व्याभिचार, अनिस्कळपण, पोसदेपण, ह्या फटी मारची, लुटची, मोस करची, दोगो दिवची, सोरची सयत हेरांनी नाच जायचे म्हणून शिराप घालची, हेरांक वायट मागचें, कितेंय मतीन काळजांत आसल्यार सर्वेस्पर देव आमकां नितळ करता. जर तर ताका आमच्या काळजांत आमी घेता तर म्हणा देव शहरांत आसा, देव शहरांत आसा, तें हालचें ना, तें हालचें ना. म्हजो देव, म्हजो देव म्हज्या काळजांत आसा, म्हज्या काळजांत आसा, म्हज्या भितर आसा, म्हजे भितर आसा. हांव हालचो ना, हांव हालचो ना. दीस उदेतना, दीस उदेतना देव म्हज्या आदाराक येता, देव म्हज्या आदाराक येता. राष्ट्रां थरथरतात, राष्ट्रां थरथरतात, राजवटां धंडळटात, राजवटां धंडळटात. तांचो ताळो गरजता, तांचो ताळो गरजता. पृथ्वी विरोन वता, पृथ्वी विरोन वता. सगळ्या संवसारार, सगळ्या संवसारार, सगळे आनी झुजू, सगळे आनी झुजू आनी तसलें वातावरण आसात, कसलें पानवळ आसात. तिसऱ्या महाझुजाचें, तिसऱ्या महाझुजाचें वातावरण आसा तरी, वातावरण आसा तरी हांव भियोवचो ना, भियोवचो ना, हांव कावजेवची ना, कावजेवची ना. दळभरांचो सर्वेस्पर, दळभरांचो सर्वेस्पर म्हजे सवें आसा, म्हजे सवें आसा. जाकोबाचो देव, जाकोबाचो देव म्हजें कोटें, म्हजें कोटें. येया, येया, सर्वेस्पराचीं कृत्यां पळया, सर्वेस्पराचीं कृत्यां पळया. पृथ्वेर ताणें केल्यांत विजमितां, पृथ्वेर ताणें केल्यान विजमितां. पृथ्वेर शेकान शेक, पृथ्वेर शेकान शेक. झुजान तो संपयता, झुजान तो संपयता. दोणू तो मोडता, दोणू तो मोडता. भाल्यांचे कुडके करता, भाल्यांचे कुडके करता. ढाल उज्यान घालून लासता, ढाल उज्यान घालून लासता. शांत रावा, शांत रावा. हांव देव म्हूण वळखून घेया, हांव देव म्हूण वळखून घेया. राष्ट्रामदें, राष्ट्रामदें सर्वश्रेश्ठ, सर्वश्रेश्ठ, पृथ्वेर सर्वश्रेश्ठ, पृथ्वेर सर्वश्रेश्ठ. दळभरांचो सर्वेस्पर, दळभरांचो सर्वेस्पर आमचे सवें आसा, आमचे सवें आसा. जाकोबाचो देव, जाकोबाचो देव आमचें कोटें, आमचें कोटें. दळभरांचो सर्वेस्पर आमचे सवें आसा, आमचे सवें आसा. जाकोबाचो देव, जाकोबाचो देव आमचें कोटें, आमचें कोटें. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. अर्गां बापाक, अर्गां बापाक, जेजू, जय जय पवित्र आत्म्या. हांव शांत रावता, हांव प्रशांत जाता. तूं सर पदवेदार, तूं सर सत्यवंत, तुका असाध्य म्हणल्यार कितेंच ना. म्हजी पिडा तूं गुण करताय, म्हजी पिडा गुण करूंक तुका सकत आसा. तूं म्हजो मोग करताय, देखून म्हज्या जिविताचे कश्ट म्हज्या बऱ्याकच ते आयल्यात, तुजी वळख धरूंक, तुज्या पांयान तळा येवंक, म्हाका नितळ करूंक, म्हाका साल्वासांव दिवंक, म्हाका सासणीक जिवीत दिवंक तुजी येवजण जावन आसा. अर्गां तुका जेजू, ओगलाप तुका बापा, जय जय तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, होजान्ना, हालेलुया. मोगाचें न्हू एक घडी भर दोळे धांपून मागणें करया. हांगासर आसल्या थोड्यांक जेजू गुण करना आसा. ह्याच घडये दळभरांचो सर्वेस्पर वय तो सर्वश्रेश्ठ सर पदवेदार म्हणटाना कोणाक विशेष थंयसर पाड दूख आसली जेजून तुका गुण केल्या भावार्थान पातये सान लोरेसाच्या मदतीन सान लोरेस थंयसर दिंबियेर पडोन देवा मुखार तो हात वयर कर मागणें करना आसा तुज्या खातीर. तसलें दर्शन तुगे सान लोरेसाच्या मजतीन ताच्या मागण्यान तूं बरें करना आसाय. वय मोरी माय थंयसर मागून आसा कोणाक थंयसर रक्तस्रावाचे समस्या आसात, PCOD समस्ये, ह्या थंयसर फायब्रॉड्स आसात, ह्या रक्तस्राव रावोन आयला विशेष तरान कुडींत एका तराची पिडा शिडा आयिल्ल्या बरी भोगता, तकली गोळ येता, हे शांती समाधान ना, रातीक न्हीद पडना. You are being healed right now. हेच घडये देव तुका गुण करना आसा भयणी. वय देव तुका गुण करना आसा. स्विकार कर तुजे कश्ट देवान पळयल्यात. तुका लेखावर्तें वय रक्तस्राव जावन आसा, अस्कत काय बघता जेजू तुका गुण करना आसा. आनी कोणीक थंयसर भुरग्याक कापून हाडला ताका एलर्जी आसा, सगळ्या कातीची समस्या आसा. Jesus is touching and healing your allergy. Maybe it is also psoriasis, कातीची त्रासीचीच पिडा जावंक पुरो. स्वामी जेजू तुका गूण करनासा, बरें करनासा. आनी कोणाक विशेष तकली पडापड, वय मायग्रेन हेडेक, मायग्रेन हेडेक, तकली पडापड सोसूंक जायना, कितले टॅबलेट्स घेवचे पडटात, पूण जेजू तुका आनी मुखार टॅबलेट नासतना संपूर्ण तरान गूण करता. तूं तुकाच समर्पण दी, देवाक समर्पण दी. आजच तुकाच तूं पवित्र करून घे. सोमया आज हांव म्हाकाच तुका समर्पण दिता. सोमया तूं म्हाका पवित्र कर, म्हजे सगळे वायट सवय तुका समर्पण दिता. आज तावन हांवें नवें जिवीत जियेता, पवित्र भाग्यवंत जिवीत जियेता, सा लोरेसा बरी जियेता म्हण दृढ निर्धार घे. देव तुजेर आशिर्वाद घाल आसा. कोणाक थंयसर बिजनेसान लाखां वयर, लगभग करोडाच्या वयर थंयसर लॉस आसा, नश्ट आसा, समस्या आसात, तूं देवाक उलो मारतना देव तुका सर्गुक्त करून तुजेर आशिर्वाद घालता. वय द्वितीय बूक 20 आनी 8 वसर 12 बिबोळ, Deuteronomy chapter 28 verse 12, God is opening the heavens and blessing you. वय दोन्ही हात वयर करून ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी हुकलाप दिया. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. पळय कोणी मागून आसले आपल्या भुरग्या खातीर थंयसर नेदरलँडान प्रोजेक्ट मेळच्या खातीर सोमया देव देवान जेजून ते वर्तें एक अजाप तिच्या जिवितांत, तिच्या भुरग्याच्या जिवितांत फाव केला. नेदरलँड मेळाचें आसलें ते वय प्रोजेक्ट मेळ्ळा म्हूण आत्तां मागण्याच्या पयलेंच त्या भयणीन येवन, त्या आवयन येवन हांगासर आमकां सांगलें, ती साक्ष दिल्या. देखून दोनी हात वयर करून ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी हुकलाप दिया. हालेलुया. कोणी थंयसर मागून आसा पुता खातीर, दुये खातीर, ह्या नातवां खातीर, ह्या मोगाच्या मनशां खातीर, विजा खातीर थंयसर जावंक पुरो. USA, America, या कॅनडा, या नेदरलँड्स, या जर्मनी जावंक पुरो, फ्रांसांत, इंग्लंडांत, या आयर्लंडांत, या ऑस्ट्रेलिया, खंयच्याय हाँगकाँग जावंक पुरो, या सिंगापूर, देव तें तुका फावो करना आसा. तुवें मागलें हर एक ह्या जाग्यार देव फावो करना आसा. केवल शांत राव, प्रशांत जा, देवाचेर पात्य आनी विस्वास दवर, तो सर्वश्रेश्ठ पदवेदार म्हूण वळखून घे. आमेन, आमेन. तर मोगाच्यान आमी उबे रावया आनी देवाचें उतर आयकूंक आमी तयार जावया. देवाचें उतर आयकत आसतना वय सोमया तुका हांव तानेला म्हणलें गीत आमी गाया. सोमया म्हज्या तुका हांव तानेला हें गीत आमी 93 93. सौम्या मुझ्या तुका हांव ताणेला. सांगता म्हणया. सौम्या मुझ्या तुका हांव ताणेला, आसरो सोदून तुजो आयला. सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला. सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सौम्या मुझ्या तुका हांव ताणेला. सौम्या, सौम्या मुझ्या तुका हांव ताणेला, आसरो सोदून तुजो आयला. सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला. सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला. कोणा लागी सौम्या वसो आमी, तुजे लागी आसा पुत्रा जिविताची. कोणा लागी सौम्या वसो आमी, तुजे लागी आसा पुत्रा जिविताची. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी राव म्हाका फावो कर. तुज्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर, तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर. सौम्या मुझ्या तुका हांव तानेला, सौम्या मुझ्या तुका हांव तानेला, आसरो सोदून तुजो आयला. सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला, आसरो सोदून तुजो आयला. सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला. सोम्या म्हाका जिवीत दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका चलोवन व्हरसो तूं म्हाका जिवीत दिवसो जिविताचे वाटेर म्हाका चलोवन व्हरसो तुज्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुजे कृपेन जियोंक म्हाका पावो कर तुज्या सूत्रान म्हाका पवित्र कर तुजे संगी रावोंक म्हाका फावो कर सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला दोनी हात वयर कर म्हणा सोमिया म्हज्या सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला Hallelujah, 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 hallelujah. सोम्या म्हज्या तुजो आसरो सोदून आयला तुजो आधार सोदून आयला तुजी बरी भलायकी सोदून आयला तुजी कृपा सोदून आयला तुजी दया तुजी काकूत तुजो मोग तुजें बेसांव तुजो परिहार सोदून आयला सोम्या काकूत कर सोम्या सोम्या दुखां पुसून काड सोम्या भुसवण दी सोम्या दुखेस्तांची दुखां पुसून काड सोम्या पिडेस्तांची पिडा गुण कर सोम्या कष्ट जाल्यांचे कश्ट सोड कर सोम्या सोसून जायनातली दूख सोसून आसा सोम्या तांची दया कर तांची काकूत कर तांची बिरमत पाव तांचेर आशिर्वाद गाव सोम्या सोम्या होड नश्टांत आसात रिणांत आसात बिजनेस विभागला व्यापार वहिवाट बुडोवन गेला शेता भाटांनी तांकां व्हड नश्ट आसा व्हड कश्ट संकश्ट आसा ताजर जिवितांत सूख ना समाधान ना गोवा बायलां मदें माया मोग ना एकवट ना पवित्र जिवीत ना भगेवन जिवीत ना सांपडल्यांत व्हड कश्ट संकश्टां व्हड अनवरांत व्हड समस्यांत सोम्या काकूत कर hallelujah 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 Soumya म्हज्या तुका हांव तानेला सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला दायकान बसात मोगाचें न्हू सोम्याचो आसरो सोदून हांगासर आयल्यात तुमी सां लॉरेसाची मजत सोदून हांगासर आयल्यात तुमी देवाचीं आशिर्वादां बेसांवां अजापां विजमितां आनी कुरपेचो शिवोर आशेवन हांगासर तुमी आयल्यात सोमी जेजूस व्हडा मोगान हात विस्तारून तुमकां हांगासर ह्या भोव पवित्र जाग्याक स्वागत करता. Praise the Lord, hallelujah. हांगासर आयिल्ल्या तुमकां हर एकल्यांक हांव वर्त्या कुरपेचो दीस हांव मागता. देव बरो दीस तुमकां समेजता. सांगा देव बरो दीस म्हणा, एकामेका पळोवन सांगा देव बरो दीस म्हण सांगा. Praise the Lord. एक हात वयर करून फाटीं आसल्यांक हाय म्हण सांगा पळय, दावो हात वयर करून फाटीं आसल्यांक सगळ्यांक हाय म्हण सांगा. Praise the Lord, hallelujah. मोगाचे न्हू ह्या दिसांनी दीपावळी फेस्त आचरसून आसा. दीपावळी फेस्त, दिवाली फेस्टिवल म्हणजे उजवाडांचें फेस्त जावन आसा. उजवाडाचें फेस्त आमचें जिवीतच उजवाडांक मोगाचे न्हू देव आशेता. देखून स्वामी जेजूस म्हणटा, हांवूच संवसाराचो उजवाड. समी जेजू उजवाड जावन आसा आनी त्या समया जेजूच्या पांयान तळा आयिल्लो हर एकलो प्रकाश बरी जाता. देखून समी जेजू म्हणटा तुमी जावन आसा संवसाराचो उजवाड. कोण जावन आसा संवसाराचो उजवाड? तुमी, हांव आनी तूं हर एकली. जर तर समया लागीं आमी आयल्या खरो उजवाड ताचे तावन जोण घेतल्या आमचें जिवीत नीज उजवाडाचें जाता. देखून समया जेजूच्या नांवा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच नांवान सर्गी संवसारी पाताळी मोगाच्यानो सोडवण आसा. केवळ समया जेजूच्या नांवान मात्र सोडवण आसा. देखून आमी एक मागचें आमच्या भारत देशाच्या हर एकल्यान सुमी जेजू जावन आसा नीज संवसाराचो सगळ्या श्रेश्ठ असो उजवाड जावन आसा म्हूण स्विकार कर ताज्या पांयान तळा येवन ताचे थंय साल्वासांव जोण हर एकल्याचें जिवीत नीज उजवाडाचें जायचें. नीज दीपावळी फेस्त, नीज real Diwali festival should be experience by everybody. देखून मोगाच्यान आमी सांगाता मेळोन बोपोय सक्रामेंताचें आराधन करून सान लॉरेसाच्या मजतीन आमच्या भारत देशा खातीर आमी मागया. ताळयो पेटोवन आमी देवा गरगा आनी हुकलाप दिया. हालेलुया, होजान्ना, हालेलुया. मोगाच्यानो आमकां जेजूच्या उजवाडाची गरज आसा. कित्याक ती गरज आसा? मोगाच्यान आमी पळयता बार्तिमेवाच्या जिवितांत तुमी जर तर सा मार्काचो वांजेल तुमी उक्ते केलो थंयसर दाव्या वसरान 40 आनी 6 वळीर Mark chapter 10 verse 46 onwards till 52 40 आनी 6 तावन 50 आनी 2 वळ पर्यंत जेजून कुरड्या बार्तिमेवाक दिश्ट दिवचें घडीत आमी वाचता. Praise the Lord, hallelujah. आनी हांगासर मोगाच्यानो देवाचें उतर म्हणटा 40 आनी 6 वळीर मार्क 10:46 अशें जेजू आनी ताजे शिस येरिकोक येवन पावले. उपरांत येरिको थावन आपल्या शिसा सांगता तो भायर सरन जेरुजलमाच्या वाटेर आसलो. लोकांचो व्हड एक जोमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. तेन्ना तिमेवाचो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गा देगेर बसोन भीक मागतलो. Praise the Lord, hallelujah. जेजू आनी ताजे शिस, जेजूक 12 जाण आपोस्तल आसले, लगभग 70 जाण ताच्या फाटल्यान ताचो पाटलाव करताले, पाटलावदार. आनी ताच्या सांगात आसूं जायते जाण स्त्रीय ताच्या सांगात करून येतले आनी बरें करून ताची शिकवण आयकतले. तुमी जेजूचो पाटलाव करतात गी? करतात गी? तुमी पाटलावदार गी जेजूचे? देखून हांवें केदाळे तें गीत गावचें बारी अपुरबायेचें. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कोरीस आमचे शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी जेजूचे. आयकलां गी तुमी? सांगा पत्तर पळय, तुमी गाया पळय. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कोरीस आमचे शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी जेजूचे. जेजूचो पाटलाव करीचे जाल्यार आमी कितें जायचे? शांतीपणाचो खुरीस आमी ओवयचे. आमी कितें जायचे? भागेवन जायचे. शांतीपण म्हळ्यार सांताचे हे सेगूण आपणायचे, भाग्यवंताचे सेगूण आमी आपणायचे. ह्या पवित्र जाग्यार आयिल्ल्या वेळार सान लॉरेसाचे सेगूण, सान लॉरेसाचें जिवीत आपणाचें आमी करून घेवचे आनी जेजूचो पाटलाव आमी करून घेवचे. आनी हांगासर जेजू बार्तिमेवाक दिसता. कोणाक दिसता? बार्तिमेवाक. सकट सांगा, बार्तिमेव. बार्तिमेव म्हळ्यार त्या हिब्रू भाशेंत बार म्हळ्यार पूत म्हूण अर्थ. बार्तिमेव म्हळ्यार तिमेवाचो पूत, तिमेवाचो पूत, बार्तिमेव, तिमेवाचो पूत बार्तिमेव. ताका बार्तिमेव म्हळ्यार ताजें नांव न्ही, तिमेवाचो पूत म्हूण अर्थ तो बार्तिमेव. जेजू ताका दिसता, दिसता मात न्ही तो जेजूचो फाटलाव करून वेता. अकरेक पळया थंयसर आमी 40 आनी 2 वळीर वाचता. जेजू ताका म्हणालो, वच, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणच बार्तिमेवाक दिश्ट मेळ्ळी. आतां दिश्ट मेळ्ळ्या उपरांत तो जेजूच्या फाटल्यानच गेलो. सकट सांगा, जेजूच्या फाटल्यानच गेलो. देखून मोगाचे न्हू तुमी घर सोडून हांगासर पुण्यक्षेत्राक आयल्यात. आयल्यात मू? वय, सान लॉरेसाच्या पुण्यक्षेत्राक आयल्यात. हांगासर मोगाचे न्हू वचोन बरें एक कुमसार जातात न्ही गी? पाद्र्या कुमसारा बसल्यात, वचोन एक बरें कुमसार जातात, बरें करून सरमाव आयकतात, आराधना करतात बोपय सक्रामंताचें, आनी उपरांत जिणी बदलापा देवाची कृपा जोड घेतात, मागतात. पूण केवल हांगासर मागल्यार पावना. मागता आसतना कंडी जावन वरती आजापां विजमितां हांगासर जातात. एका भयणीन हांगासर आराधनाचे पयल्यान म्हाका थंयसर साक्रिस्तीन घेवन सांगलें तिजे दुयेक एक प्रोजेक्टाची गरज आसली नॅदरलँड्सान, युरोपांत एक नॅदरलँड म्हणलो देश आसा, त्या गांवांत तिणें मागलें आनी ती रेतेरी घेवन दैवीक रेतेरी मंदिराक आमच्या मुलकी येवन ती मागून आसली. देवान तिका तें फावो केलें देखून ती देवा गर्गा आनी होगलाप दिता. आमी ताळये पटान देवा गर्गा आनी होगलाप दिया. Praise the Lord, hallelujah. पूण मोगाचें न्हू आमी अजाप जोडून आमच्या घरा वचून पयलेंचें जिवीत जियेल्यार पावना. बार्तिमेव कितें करता, ताका दिश्ट मेळ्ळ्या उपरांत जेजूचो पाटलाव करून गेलो. सकट म्हणा हांगा फाटी वता आसतना मोगाचें न्हू आमी सान लोरेसा बरी जेजूच्या फाटल्यान जेजू सांगता वचचें. खंय वचचें? जेजू जेरिकोच्या शारांत आसलो. खंयच्या शारांत आसलो? जेरिकोच्या शारांत आसलो. आनी खंय वचोन आसलो? जेरुजलमाक वचोन आसलो. खंय वचोन आसलो? दोनी गरजेचें मोगाचें न्हू देखून व्हडल्यान म्हणा जेरिकोंत आसलो जेजू, जेरुजलमाच्या वाटेर आसा. जेजू जेरिको कित्याक गेल्लो? सुवार्ता परगट करूंक गेल्लो. कितें करूंक गेल्लो? सगळ्यान इतलें न्ही, सगळ्या जुदेयांत, सगळ्या गलिलियांत सुवार्ता परगट करून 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 आतां जेरुजलमाक वचच्या पयलें तो जेरिको गेलो. जेरिकोंत मोगाचें न्हू एका नावार्दीक मनीस जेजूचो पाटलाव करून जिणी बदलिता. ताजें नांवूय तुमकां कळीत आसा. तो जावन आसा जाकेऊ. तो जावन आसा जाकेऊस. तो दुडवादीक मनीस जालो. कित्याक? तो जेरिकोंत आसलो. जेरिकोंत जायते बिजनेस जातलें. आमची मोगाचें न्हू तरणाटी आतां आमी थोडीं जाणां वेता व्हडल्या व्हडल्या शाराक. खंय वेता आमी? एकच मांगलोर वेता, नाजाल्यार बेंगलोर वेता, नाजाल्यार बॉम्बे वेता, आनी आतां थोडीं जाणां गल्फाक वेतात, Dubai, Muscat, Saudi Arabia, Doha, Qatar आनी खंय कुवेट, बहरेन. मात न्ही तें पावना म्हणून इस्रायल आनी खंय माल्टा आनी आतां युरोपा वचोंक सुरू केलां, कॅनडा, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया सगळ्यांनी वेता. कित्याक वेता? कितें करूंक? गुले हाडूंक न्ही, काले हाडूंक पयशे करूंक, थंयसर आसपदी काण घेवंक, ह्या गांवांत व्हडलें घर बांदूंक, जागो काण घेवंक, फ्लॅटां काण घेवंक, पयशे करूंक आमी वेता. जेजूच्या काळार लोक सगळो खंय वेतालो? जेरिकोक वेतालो. खंय वेतालो? आं, थंयसर दुडवादीक मनीस आसलो जाकेव. दुडू जाल्लो, व्हडलें घर बांदिल्लें, बायल भुरगीं आशिल्लीं, भुरगीं बरें करून शिकोवन बऱ्या फुडारा पाविल्लीं, पूण ताका कितें नातिल्ली? शांती नातिल्ली. कितें नातिल्लें? समाधान नातिल्लें. कितें नातिल्लें? दादोस कांय नातिल्लें. पूण कितें आशिल्लें? पयशां सांगाता निरासपण, देदेसपरपण, जीवघात करया, जिवीतच नाका, घरांत नालिसाय, थोडीं भुरगीं काजर जायनातलें उरल्यान आनी थोडीं काजर जायनासतनाच सांगाता रावतात, लिव इन रिलेशनशीप. थोडीं काजर जायनाच म्हणटात पूण बॉयफ्रेंड आसा आनी गर्लफ्रेंड आसा, बँकान जायत तो दुडू आसा, लॉकरान जाय तितलें मांगर आसा, थंय हांगासर फ्लॅटां जागो सगळें आसा, पूण घरांत शांती समाधान ना. काजर जाल्ली धूव आनी जावं केदाळे झगडटात, पुताक आनी सुनेक समाधान ना, कुटुंबांत थोड्यांचे वेगळासार जाला, थोड्यांचो डिवोर्स जाला. जागो आसा पूण भाव भयणी मदें वर्तें झगडें झूज, कुटुंबाची आस्त न्ही जावन वांटे करून घेवना. आतां इकूंक पळयल्यार इकूंक जायना. एकलो ना आनी एकलो म्हणटा हांव मेल्यारय हांव सिग्नेचर दिना म्हणटा, म्हजें मोडें पडल्यार म्हणटा हांव म्हणी सिग्नेचर दिना म्हणटा. असलो गांव जेरिको जाल्यार तसल्या गांवाक जेजू वेता, थंयसर सुवार्ता परगट करता. आनी थंय थावन जेरिकोच्या भायर येता आसतना दारवाट्याच्या भायर एकलो कुर्डो आसलो. दारवाट्याच्या भायर, सकट सांगा, दारवाट्याच्या भायर बार्तिमेव दारवाट्याच्या भायर आसलो. म्हळ्यार ताका जेरुजलमाक वचोंक मन आशिल्लें. खंय वचोंक मन आशिल्लें? जेरुजलमाक. कितें जेरुजलम म्हळ्यार कितें? जेरुजलम म्हळ्यार देवाचें शहर. सांगा, जेरुजलम म्हळ्यार देवा. देखून मोगाचें सर्गाक आनी एक नांव पवित्र पुस्तकान जावन आसा, नवें जेरुजलम. सांगा, एक दीस मोगाचें आमी मरता आसतना आमी न्ही जावन मरना आमच्या आत्म्यांत, आमी सर्गीच्या जिविताक उतरोन वेता, आमी नव्या जेरुजलमाक उतरोन वेता, थंय सासणाच्या सासणा देवा सवे आमी जियेतले. हांव हालेलुया. देखून मोगाचें आमी यात्रीक पयणार आमी आसा. यात्रीक आमी सर जावन आसा, यात्रीक आमी सर जावन आसा, गांवाक पयण कर तुज्या रारपत तूं. आमी सर यात्रीक जावन आसा, यात्रा करून आसा, सर्गींच्या जेरुजलमाच्या यात्रीक आमी जावन आसा. हाका एक गुर्त जावन, संकेत जावन थंयसर जेरिकोच्या दारवाटेच्या भायर बार्तिमेव बसला. पूण कित्याक बसला तो? भीक मागोवंक बसला. संवसारी मनीस कितेंय म्हाका पयशे दितगी, पयशे दिल्यार आपूण ग्रेस जातलो म्हूण तो चिंता. पूण मोगाचें न्हू नीज ग्रेस काय दोळ्यांची दिश्ट आयिल्ल्या वेळार जाता, पयशे आसबदीक मेळ्ळ्या वेळार न्ही. सबार जाणांक दिश्ट आसा, दोळ्यांची दिश्ट आसा, कुडीच्या दोळ्यांची दिश्ट आसा, पूण आत्मीक दिश्ट तांकां येवंक ना. देखून पळया वायट सवयांक वळख जातात, नालिसायेक वळख जातात, नाका जाल्ल्या संगतीक वळख जाता. आमी वाचतले हांव थोड्या वर्सां पयलीं सांगाता जियेली लिव इन रिलेशनशीप म्हूण बँक हांगा न्यू डेल्लीन काजर जायनासतना सांगाता जियेली. चेडो आनी चेडूं बारीस मोग करता म्हूण घर सोडून गेली आनी उपरांत तांचे मदें सगळें सुजरल्या वेळार त्या चेड्यान त्या चेडवाक कुडके कुडके केले. कितले कुडके? 100 वयर कुडके केले. वय गी? ताजे उपरांत आयकलें बॉम्बेंत एका आवयन आपल्या दुवेकच आस्ती बदिका खातीर कुडके कुडके घालून उज्यांत घालून उलपयलें. हय गी? ह्याच दिसांनी बेंगलोरांत एकल्यान मोगार पडल्या उपरांत त्या चेड्यान त्या चेडवाक कुडके कुडके घालून फ्रिजान दवरलें, कुसोन किडी जाले उपरांत काडलें. ह्याच दिसांनी म्हाका अजाप, हांव गोंयां रेतेत दिवंक गेल्लो गेल्या त्या हप्त्यान कारकोळान ती जालें. एका बायलेन तेज्या घोवाक मरोंक सवकास सवकास वीख घालून दिलें आनी मरणांतल्याक तोंडाक उस्तूर 2 लगाड काडले. असले संगती मोगाचें न्हू खंय अमेरिकांत, खंय हाँगकाँगांत आनी खंय ऑस्ट्रेलियांत घडनात. खंय घडटात? दिल्लींत, बेंगलोरांत, बॉम्बेंत मात न्ही, कारकळांत, आमच्या आमच्या गांवांत, आत्तुरांती पुत्तुरांती. कित्याक करतात? जेन्ना मोगाचें आमच्या आत्म्याची दिश्ट आमी होगडायता. बार्तिमेव जावन आसा एक गुर्तू, एक संकेत. दोळ्यांची दिश्ट ना जावची, आध्यात्मीक दिश्ट ना जावची, देवाची वळख ना जावची. देव जर तर आमकां आध्यात्मीक दिश्ट ना त्या जेरुजलमाक आमकां पावोवंक जायना. जेरुजलम म्हळ्यार देवाचें शहर. आमचें काळीज जायचें देवाचें शहर, आमचें मन जायचें देवाचें शहर, आमची कूड जायचें देवाचें शहर, आमचें कुटुंब जायचें देवाचें शहर, आमची समाज, आमचो समुदाय जायचें देवाचें शहर. पूण तें जालां देंवचाराचें भुंयार. आत्मीक दिश्ट नातलो बार्तिमेव थंयसर शाराच्या भायर बसला जेरुजलमाक वचों. आतां कशें तो जेरुजलमाक पावोवंक साध्य जाता? ताका इल्ली तरी आत्मीक दिश्ट आसली, ताका इल्ली तरी आत्मीक दिश्ट आसली. देखून तेन्नाच्यान लोक पाशार जाता आसतना ताका तक्षण कळटा. जायतो लोक पाशार जावन आसा, कितें तरी विचित्र घडटा. तो विचारता कित्याक कितलो लोक त्या विशेन विशेन पाशार जाता म्हणटना कोणें ताका म्हळें नाजरेचो एकलो जेजू म्हणलो, नावार्दीक प्रसंगदार, नावार्दीक अजापा करचो. थोडे जाण ताका म्हणटात वय एक देवत मनीस तो आमच्या जेरिकोच्या शहरांत आयिल्लो, तो थंय तावन आतां पाशार जावन तो जेरुजलमाक वेता म्हूण आयकतच बार्तिमेवा थंय आसलो भावार्थ जिवो जाता. His faith comes to life. ताचो भावार्थ जिवो जावन तो व्हडल्यान बोब मारता, जेजू दाविताच्या पुता म्हजी काकूत कर, जेजू दाविताच्या पुता म्हजी काकूत कर. म्हणजे जेजू दाविताच्या पुता म्हाका म्हज्या दोळ्यांक दिसती, म्हाकाय त्या जेरुजलमाक वचो जाय, म्हाकाय त्या देवाच्या शहराक वचो जाय, म्हाकाय तें देवाचें मंदीर जाय जाय, हांवें देवाचें निवासस्थान जाय जाय, म्हजें जिवीत बदला जाय, म्हाका आस्तबदीक नाका, म्हाका भीक नाका, म्हाका पयशे नाकात, म्हाका संवसाराचें कांय नाका, म्हाका जेजू तूंच जाय, तूंच जाय जेजू, तूंच जाय. लोकांक भारी उपात्र जाले. लोकांनी कितें म्हळें, तूं चूप राव सायबा, काले बो मारता हांगा, नाजारेचो जेजू हेन्याच्यान येवंक आसा. तूं कितें म्हणटाय दाविदाच्या पुता? दाविदाचो पूत म्हळ्यार मोगाचें न्हू तें एक बिरुदू, तें एक टायटल, तें एक तकलें नांव जावन आसलें. जुदेव लोक चडवणदाराक राखून आसलो. चडवणदाराक राखून आसता आसतना त्या चडवणदाराक ते दाविदाचो पूत म्हूण आपयताले. म्हणजे दाविदाच्या घराण्यान तो जल्मतालो, देवान बसयल्लो तो. इजाया प्रवाद्या मुखांत आनी सर प्रवाद्या मुखांत 50 की चड पावटी पोरण्या तेस्तामेंतांत प्रवाद करून त्या सोडवणदारा विशयान सांगिल्लें नी जावन आसा ह्या नाजरेच्या जेजू थंय म्हणून बार्तिमेव वातयलो. देखून ताणें होडल्यान बोब मारली. लोकांनी ताका चूप राव म्हळ्यार आनी की होडल्या ताळ्यान मोगाचें न्हू तो बोब मारी लागलो. देखून अखरेक ताका दोळ्यांची दिश्ट मेळ्ळी. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, ह्या भोव पवित्र जाग्यार कितल्याश्या हजारांनी लाखांनी लोकांनी अजापां विजमितां पळयल्यान सान लॉरेसाच्या मदतीन. जर तर तुज्या जिवितांत येदोळ अजापां विजमितां जावना जाल्यार ह्या फावटी आज ती अजापां विजमितां जातली. ती अजापां विजमितां जायची जाल्यार म्हजें थंय तुजें थंय त्या बार्तिमेवा बरी आसलो भावार्थ पातयेणी आसा जय आनी तुवें बोब मारी जय जेजू दाविदाच्या पुता म्हणजे म्हज्या एकल्याच सोडवणदारा, म्हज्या साल्वादोरा, म्हज्या जिविताच्या रक्षका, म्हजी काकूत कर, म्हजी दया कर, म्हजी बिरमत पाव, म्हज्या जिवितान तुजी पदवी दाखय. तेन्ना म्हाका उडास येयलो हांव गेल्या त्या हप्त्यांत गोंया रितेर दिवंक गेल्लो. सियोली म्हणल्या लागीं बेनावली म्हणलो जागो आसा मारगांव लागीं, ताज्या कुशीनूच आसा सियोली म्हणलो जागो. Our Lady of Pilar, Pilar सायबिणीचे आपुरबायचे व्हड सयत एक थंयसर वय इगर्जे बांदप आसा आनी थंयसर व्हडा संख्यान लोक आसलो 3 दीस, शुक्रार, शनवार, आयतार रेतेरीक. पयल्या दिसा पिडेस्तां खातीर मागणें दवरलें, दुसऱ्या दिसा ल्हाना भुरग्यांक आनी आयताराच्या दिसा सकाळीं त्या तरणाट्यांक, सांजेर व्हड रेतेर दवरली. सगळी इगर्ज भरून आनी भायरी माटव घालून जायतो लोक आयलो, जायतें बरेंपण लाबलें. आनी थंयसर एकल्यान एक विशेश साक्ष दिल्ली जावन आसा. तो भावाचें नांव जोकीम फेर्नांडीस म्हण. हो जोकीम फेर्नांडीस ताका कोविडा वेळार कोवीड पिडा आयली आनी तेन्ना ताका दोगां जाणां भुरगीं, धाकटो भुरगो ल्हान, भोव ल्हान, 3-4 वर्सांचो कोण ल्हान भुरगो. पयल्या भुरग्याक लगभग 12 वर्सां जाल्या उपरांत आनी एकलो जल्मलो. तो ल्हान भुरगो आनी त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक आसा आनी हाका कोवीड पिडा, उस्वास घेवंक जायना. हो आस्पत्रेंत आसा, ताका मरता म्हूण जालें, श्वास बंद जालो, ताका मरता म्हूण जाता ना, दोळ्यांक काळोख आयलो. तितल्या ताका उडास ताच्या दोळ्या मुखार आयली ताजी आवय बापूय प्रायवंतां, तांकांय हुशार ना, इसल्यान पतीन एक हुशार ना, ल्हान भुरगो आसा, आपूण मेल्या त्या भुरग्यांक कोण आसा. तो रडलो. रडटा आसतना ताका ताज्या तोंडांत आयलें उतर, तो म्हणटा तेंच, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. तो दुखां गळोन मागता आसतना तो म्हणटा एकाच परा ताका सोमी जेजू ताज्या दोळ्या मुखार आसा म्हणल्या बरी बगलें. आनी सोमी जेजू म्हणालो, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो, तूं बरो जाताय. आनी त्या घडयेत हांव ताका उस्वास काडून येवंक बरें लागलें आनी तो एक दीस जाल्यार ताचो तापय गेलो, ताका कितें म्हणटा उस्वास काडूंक कस जातली, शेळ जाल्ली सगळी गेली आनी संपूर्ण तरान तो बरो जावन पाटी आयलो. तो म्हणटा देवान म्हजी दया केली, काकूत केली, देखून म्हज्या भुरग्यांचें तोंड पळोवंक आनी त्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक देवानच म्हाका कृपा दिली. ताळये पेटोवन देवाक अर्गां आनी होकळाप दिया. Praise the Lord. Hallelujah. आमच्या कश्टांच्या वेळार मोगाचें न्हू आमी जेजूक उलो मारता हांव, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर, हें मागणें मोगाचें न्हू म्हाकाय भोव मोगाचें. म्हाका उगडास येता 2006 इस्वेन 2006 मार्चाची 1 तारीख, सिंजीचो बुधवार जावन आसलो. मार्चाची 1 तारीख 2006, आतां लगभग 18 वर्सां पयलें. म्हाका त्या करेजमाच्या दिसांनी जायते रेतीर आसले. त्या सिंजीच्या बुधवारा दिसाच म्हाका मैसूर वचोन तेय रेतीर दिवंक आसली कन्नडा. हांव आदल्या दिसा न्हिदोंक गेलां, राती 12-1 वरार म्हाका एकाच परा जाग जाल्ल्या बरी जालें. हांव जाग जाली, म्हाका उठोवंक पळयतना म्हाका उठोवंक जायना, म्हाका तकली गोळ येता. बेड्डात हांव सकला उबें रावंक पळयता आसतना हांव धरणीक आपटाल्या बरी जाता. परतून परतून हांव म्हज्या खटल्याक आपटाता, धरणीक आपटाता, वणटीक आपटाता, खंय आसा म्हूण म्हाका कळना. म्हाका सगळें बॅलन्स चुकलां, म्हाका म्हजे पांय सकला आसात की वयर आसात की म्हूण कळना. हांव धरणीर पडिल्ल्या वेळार म्हाका लोळिल्ल्या बरी जाता. हांव भियेलो, कावजेलो, कितें जाता म्हूण कळना, काळोख. मागीर सवकास वचोन हांवें स्विच ऑन केलें, लायट आयलो रुमांत, जाल्यारय म्हाका कळना कशें खंय वचचें, कालें कितें म्हूण. आनी तितल्या तर हांव बाथरुमाक गेल्लोच, थंयसर जायते ओंकलो, जायते ओंकलो आनी ओंकून जाल्या उपरांत म्हाका परतून तकली गोळ येता, काल करचें म्हूण कळना. कश्टांनी म्हजें मोबायल मेळ्ळें म्हाका, मोबायल घेवन हांवें फोन केलें म्हज्या एका इश्ट दाक्तेराक, डॉक्टर सुरेश आराना म्हण म्हजो फ्रेंड, तो लागींच आसा. ताका फोन करून हांवें सांगलें म्हाका तकली गोळ आयल्या, म्हाका कितें जाता म्हूण कळना. म्हणल्यार तोच तक्षण तो आयलो कुशीन दाक म्हजे पाद्र्याप सांगाती पाद्र्याप सगळे न्हिदिल्ले, तांकां आपयल्यार ते न्हिदेन कोणीय उठोवंक तयार ना, म्हणल्यार तांकां तितली न्हीद आयल्या. तांणी जितलें म्हाका कांय व्हड कांय जावना म्हण, पूण म्हजो डाक्टर बारी बरो तक्षण ताणें म्हाका येवन म्हजो हात धरून ताणें आस्पत्रे वयलें मात न्ही ताच्याच घरांत एका कुडांत आस्पत्रे करून म्हाका थंयसर दवरलें. ताजे उपरांत 3 हप्ते हांव खंय आसा म्हूण म्हाका गोत्तना कित्याक उठल्या सक्षण म्हाका धरणीक मारले बरें जाता. डाक्टरच म्हाका हात धरून बाथरुमा व्हरता हाडटा म्हाका न्हाणयता आनी म्हजे सगळे गरजो त्या डाक्टरान म्हजे म्हजी जतन घेतली इतले अपुरबेन. आनी हांव इल्लो इल्लो बरो जावन येतना 1-2 हप्त्या उपरांत डाक्टर म्हाका मेळोन म्हाका म्हणटा तुका वर्टिगो जाला, तुजें बॅलन्स चुकलां देखून. आनी ताणें थंय हांगासर व्हरून MRI scan आनी सगळें केलें ब्रेनाचें, कांय खंय ब्लड क्लॉट आनी ना तकलेंत, जाल्यार वर्टिगो जाला देखून डाक्टर म्हणालो आनी तुवें पाटींग गेल्यार तुज्या रेतीर मंदिराक गेल्यार तुवें व्हडल्यान तुवें रेतीर दिवंक जायना, तुवें हालेलुया प्रेज the Lord म्हणूंक जायना, नातनी आनी मुखार तुका ड्रायव्ह करूंक जायना, बायक सोडूंक जायना, ह्या विमानार ट्रेनार या खंयच्या बसार सयत चड पॉयंट करूंक जायना तुका. आनी मुखार तुवें एका कोणशा वत बसून आसचें पडटा शांतपणी प्रशांतपणी, तुवें खेळोंक सयत नजो धांवोंक सयत नजो. आनी जायते कंडिशन जायते शार्तां ताणें सांगता आसतना हांव सगळोच बेजारायन भरलो, खंतीश्ट जालो. डाक्टर नातले वेळार म्हाका म्हज्या दोळ्यांनी दुकान आयली. जर तर आनी मुखार हांव सरमाव दिवंक शकना जाल्यार, व्हड आवाज आयकोंक शकना जाल्यार, हालेलुया प्रेज the Lord हांव सांगोंक शकना जर, हांव ड्रायव्ह करूंक जायना जाल्यार, एक स्कुटर सोडूंक जायना जाल्यार म्हज्या जिविताचो अर्थ कितें हें चिंतून हांवें मागोवंक सुरू करता. केवल म्हज्या म्हज्या मतीक आयलें तेंच मागणें, जेजू दाविताच्या पुता म्हजी काकूत कर, जेजू दाविताच्या पुता म्हजी काकूत कर. दुखां घडोवन हांवें मागलें जावन आसा, जेजू दाविताच्या पुता काकूत कर. डाक्टरांनी इतलीं वखदां दिल्यार ती पिडा गूण जावना तरी तेन्ना हांवें म्हळें जेजू दाविताच्या पुता म्हजी काकूत कर. म्हजी पिडा इल्लीच गूण जावंक सुरू जाली आनी एक हप्तो जायचे जाल्यार हांव संपूर्ण तरान बरो जालो. आनी बरो जाल्लोच आनी डाक्टरान म्हाका हाडून म्हज्या डिवायन कॉल सेंटर मुल्कीन हाडून पायलें आनी म्हळें आनी पळय उडास दवर तुजें वर्टिगो उणें जावन आयलां, पूण हें वर्टीन टॅबलेट 4 mg की 6 mg आसलें तें खाणगीचें तुवें, पूण आनी मुखार मात्र तुवें सरमावन दिवन वचो, रेतयेर दिवन वचो, व्हडल्यान बोब मारून वचो. पूण मोगाचें न्हू हांव पाटी आयलो, हांव वचोन च्या पिवंक म्हणून म्हज्या आमच्या डायनींग हॉलाक गेल्लो. तितल्यार दुसरे पात्र्या पायले ती ते म्हाका पळोवन बारीक संतोश एक 3 हप्त्या उपरांत ते म्हणाले तूं आयलोय गी, बरो जालोय गी. आनी बारी बरें जालें सांजेर म्हाका दुसरें काम आसा, 2-3 हप्ते तावन तुजें काम आमी करनासलें, तुवें आतां रेतेर दिजे म्हणालो. आनी हांवें जायत गी ना म्हणच्या पयलें उठोन गेलोच आनी आतां हांवें रेतेर दिजे. डाक्टर म्हणा दिवन वचो म्हूण, हांवें आतां कितें करचें, दिवचें गी दिवचें नाका, पूण दिनासतना उपाय ना. हांव गेलो आल्तरी गेलो आनी थंयसर हांवें प्रेज the Lord hallelujah म्हणून सवकास हांवें रेतेर दिवंक वता आसतना रेतेर दिली. रेतेर दिवन जाल्या उपरांत एकलो म्हज्या लागीं येवन म्हणालो फादर तुमी कित्याक एका पंथाक अशें बागोवन तुमी चलतात, काम जालें तुमकां, कांय पेंगटाक म्हणी मार जालो की पांयाक मार जालो की म्हणालो. हांवें म्हणलें पांयाक की पेंगटाक कांय मार जावना, ह्या कुशीक बागवलो जाल्यार म्हाका कळोंक ना, आनी एक फावटी आनी एक कुशीक बागवता म्हळें. म्हळ्यार ताका समजोना म्हजें कश्ट, म्हाका बॅलन्स चुकलां, बॅलन्स करूंक जायना म्हजें कूड, एक फावटी इशीन हालता अशीन हालता मुखार फाटीं हालता, पडिल्ल्या बरी म्हाका जातलें. पूण म्हाका न्हू सवकास सवकास हांवें रेतीर दिवंक सुरू केली. उपरांत व्हडल्यान हालेलुया प्रेज the Lord सांगूंक सुरू केलें. मात न्ही 2-3 दीस जाल्यार हांवें ड्रायव्ह करून कार भायर भितर व्हरूंक जाता की पळयलें जाता. आनी उपरांत स्कुटर सोडून सुरू केलें आनी मोगाच्यान इल्ले दीस जाल्यार म्हजी सगळीं कामां करूं शकलो. मात न्ही ते दोळ पर्यंत हांव सगळ्या संवसारा भोंवंक ना खंय रेतीर दिवंक. पूण ही वर्टिगो आयल्या उपरांत देवान म्हाका गूण केल्या उपरांत गेल्या त्या 18-20 वर्सां जावन मोगाच्यान म्हाका संवसारांतल्या कितल्याश्या देशांक देवान आपोवन वयले रेतीर दिवंक, तें सगळें देवाची दया आनी देवाची काकू जावन आसा. प्रेज the Lord hallelujah hosanna. जेजू दाविताच्या पुता म्हजी बिरमत पाव, जेजू दाविताच्या पुता म्हजी काकूत कर. कितले फावटी ताणें म्हाजी काकूत केल्या, तो तुजी काकूत करता. तुकाय तुज्या काळोखांतलो भायर हाड त्या दैवीक उजवाडान जी अशें करून तो आशेता. तुवें मात्र आपय जय जेजू दाविताच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. हे दोळ पर्यंत तुवें आपोवनाय जेजूक आपय, जेजू दाविताच्या पुता, दाविताच्या पुता म्हळ्यार देवाचो सुतो पूत म्हूण तुवें स्विकार करीची. भावार्थ म्हळ्यार देवाच्या सर पदवेदार सक्तेन तुवें पातयेवचें, देवाच्या सर पदवेदार सक्तेन तुवें पातयेवचें. देवाक साथ जालें कितेंच ना, तुका हे पिडा आसल्यार ती गूण करची सकत ताचें तें आसा. तुज्या जिवितांत एक समस्या आसल्यार त्या समस्या परिहार समया तें आसा. तुज्या जिवितांत एक तत्वार आसा, व्हड रीण आसा, व्हड नश्ट आसा तुज्या व्यापार वहिवटान, ह्या व्हड संकश्ट जाता तुज्या जिवितांत सोमी जेजू त्या सर्वांतले तुका निवारण बरोवन वमतोच्या मापान आशिर्वाद तुज्या शेतांत बेट्या भाटांत तुज्या बेळ्यान जावं दी, तुज्या कामांत तुज्या एम्प्लॉयमेंटान जावं दी, तुज्या जॉबान जावं दी, तुज्या वेपार वहिवटान जावं दी, तुज्या खाजरी जिवितान जावं दी, तुज्या वैयक्तीक जिवितान शिकपान जावं दी, हर एका संगतीन भरोन वमतोच्या मापान आशिर्वाद आसा करची सकत म्हज्या देवाक आसा. तुवें ताचेर पातयो जेजू दाविताच्या पुता म्हजी बेरमत पाव म्हजी काकूत कर म्हणून मागणें करची गरज आसा. देखून तुजें मागणें फळादीक जायचे, तुजें मागणें बळादीक जायचें जाल्यार म्हाका न्हू थोडे उपाय पयत पुस्तकांत आमी शिकता. There are ways that you can make your prayer fruitful and powerful. You can make your prayer fruitful and powerful. How? पयलें तुवें मागा जाय भावार्थान मागा जाय. हालेलुया, हालेलुया. भावार्थान मागल्या वेळार मागाचें न्हू जशें एक भुरगो बापाय लागीं मागता आसतना भावार्थान मागता, भिकारी मागता आसतना दुबावन मागता. दितात दितात गिनांक ओडना, दिल्यार जायत दिना जाल्यार जायत, पूण एक भुरगो बापाय लागीं मागतना दिजेस म्हज्या इस्कालाचें फीज दिवंक दी, बापूय दिता. म्हाका वस्तुरां जाय जे इस्काला वचोंक युनिफॉर्म जाय, म्हाका शूज जाय, दी डॅडी, आनी डॅडी दिता. थोडे फावटी डॅडी दिना दिना कित्याक दिना? जर तर भुरगो म्हणटा म्हाका बायक जाय म्हणटा, डॅडी म्हणटा तुका आतां केवल 14 वर्सां, तुका लायसन जायचे, नाजाल्यार तूं बायक सोडून वचोन खंय एक्सिडंट जायत जाल्यार तुकाय आपाय म्हाकाय आपाय आनी रस्त्यार वयतल्यांक आपाय. 18 वर्सां जाता पर्यंत हांव तुका दिना, देखून 10व्या क्लासीन बरें मार्क्स काड, PUCन डिस्टिंक्शन काड, हांव तुका बायक दिता म्हणटा. वय गी? भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवच्या खातीर, उर्बा येवच्या खातीर आमी एक बापूय भुरग्यांक सांगता. त्याच रितीन थोडे फावटी आमी देवा लागीं मागता आसतना देव आमकां दिना. कित्याक दिना? देवाक म्हाका सगळें कळीत आसा, तें दिल्यार आमकां नश्ट आसूंक पुरो. ह्या इतले बेगीन दिल्ल्यांत आमचो भावार्थ घट जावचो ना. आमकां साल्वासांव दिवच्या खातीर, आमकां सरकार व्हरतें इनाम दिवच्या खातीर देव थोडे फावटी मोगाच्यान गाळाय करता, पूण इनकार करिना. Always remember that. Hallelujah. God delays the blessing, he will never deny the blessings. He delays, delays म्हळ्यार विळंब करता, गळाय करता. He does not deny. देव मोगाच्यान केदींच तिरस्कार करिना, इनकार करिना, तुका तो वय खाली हातांनी दांड दिना. देखून भावार्थ आसा जाल्यार तूं धैर्यान मागताय, राखोन रावन मागताय, परतून परतून तूं मागताय. दुसरें तुवें मागता आसतना तुज्या तुजे थंय ती दूरदृश्टी आसूंक जाय. हांवें म्हणचें you must have that vision, दूरदृश्टी या तें दर्शन आसूंक जाय. जेन्ना बार्तिमेव मागोंक लागलो जेजू दाविताच्या पुता म्हजी बिरमत पाव म्हजी काकूत कर म्हूण मागता आसतना पयलेंच बार्तिमेव पातयेलो म्हाका तो दोळ्यांची दिश्ट दितलोच म्हणून. देखून जेजू सगळ्यां मुखार विचारता हांवें तुका कितें करी जाय म्हूण तुजी खुशी. विचारची गरज नासली जाल्यार विचारलें कित्याक सगळ्यांक न्ही आयक जाय. बार्तिमेव काळजान तावन म्हणटा म्हाका दिश्ट जाय. हांवें तुवें देवा मुखार म्हाका जाय, देवा म्हाका ती दूरदृश्टी दी, ती दिश्ट दी. खंयची दिश्ट? दोळ्यांनी पळोवची दिश्ट न्ही. हांव तुमकां दिसता, दिसता गी? दिसता गी? म्हाका तुमी सगळीं दिसता. व्हडा संख्यान लोक आयला देखून दाळये पेटोवन देवा गरगान उकळा दिया. Praise the Lord. तेवशीन हेवशीन पळया पळया दिपावळी फेस्त देखून सगळे उजवाडाची फेस्त करूंक आयल्या, सगळे हांगासर उजवाडाचे जावं दी म्हणून मागया. परतून दाळये पेटोवन देवा गरगान उकळा दिया. Praise the Lord. ही दिश्ट आसल्या पावना मोगाचें न्हू. कसली दिश्ट जाय जाय? म्हाका जाय जाय ती दिश्ट त्या बोपोय सक्रामेंतान म्हाका जेजू दिसा जाय. बोपोय सक्रामेंतान जेजू दिसा जाय. ताज्या मनशापणान, ताज्या देवपणान तो हजर आसा, ताज्या पदवेन तो हजर आसा. हांगासर जेजू हजर आसा जाल्यार सान लॉरेसी हजर आसा, मोरी माय हजर आसा, देवदूत हजर आसा, संत भक्त हजर आसात. ती दिश्ट जाय जाय. हांव देवातान आयिल्लो, देवा लागीं म्हाका फाटीं वचोंक आसा, तीच तीच दिश्ट म्हाका जाय जाय. हांव देवातान आयलां, देवा लागीं हांवें फाटीं वचोंक आसा तर ह्या संवसारान देवान दिल्लें एक मिसांव आसा म्हाका, देवान दिल्लें एक देवापणें आसा. I have a vocation and I have a mission. देखून ह्या संवसारांत हांवें जाता तितलें वायट संवयांतलें मेकळें जाय जाय, हर एक वायट संवय सोडी जाय. हांवें देवसराक धांवडय जाय, सैताना म्हजें पयस करी जाय, राग मोसर हगें सोडी जाय, हांवें बक्षी जाय. हांवें राजी जायजय, हांवें पवीत जायजय. काळोखाचे संगती सोड, नीज उजवाड, नीज दिपावळी, नीज दिवाळी फेस्त म्हज्या जिवितांत जायजय. दिवाळी फेस्त म्हज्या जिवितांत खरेपणी जायजय, उजवाड हांवें जायजय. तेन्ना तुजें जिवीत, तुजे जिवितांत तुवें करचें मागणें फळां बरीत जाता आनी बळादीक जाता. तुवें देवा लागीं मागता आसतना तुवें उडास दवरीत तुजें मागणें बळादीक आनी फळादीक जायचें जाल्यार वय त्या तुज्या दर्शनांत जेजूचो सांगात तुवें अनुभव करीत जाय. जेजूचो सांगात अनुभव करीत जाय. जेजू तुज्या बगलेनच आसा, जेजू तुज्या सांगातच आसा. बार्तिमेवाक दोळे दिसोनात पूण थंयसर जेजू आसा म्हूण तो जाणा जालो. मोगाचें न्हू आमकां दोळे फावटी आध्यात्मीक दिसता आसना पूण मोगाचें न्हू परतून परतून दोळे धांपून स्वामी म्हज्या सांगाता आसा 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 म्हणून अनुभव केला. सवकास सवकास तो सांगात आसलो. मोगाचें न्हू तो सांगात वाडटा. कसो तो वाडटा? तूं जेजू लागीं उलोवंक लागशी जाल्यार जेजू तुज्या लागीं उलयता. ते उलयसी, जेजू लागीं उलयसी. देखून तुजे लागीं संवाद आसा. You must speak to the Lord and the Lord speaks to you. तूं सोम्या लागीं उलय, सोमी तुज्या लागीं उलयता, संवाद चलयताय. जेन्ना तूं संवाद चलयताय सोम्या लागीं तेन्ना तुजी इश्टागात वाडटा. सांगात आसलो संवाद जाता, संवाद आसलो थंयसर इश्टागात जाता, इश्टागात आसली संबंद जायचे. जेजू म्हणटा कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी भयण? जो कोण म्हज्या बापाची खुशी करता, म्हज्या बापाचें उतर आयकता आनी म्हज्या बापाचें उतर वाळटा आनी देवा बापाची खुशी करता, तोच म्हजी आवय, तोच म्हजो बापूय, तोच म्हजो भाव, तोच म्हजी भयण. Praise the Lord, hallelujah. देखून म्हाका आज केवल हांगासर येवन साल समारिपात वरती आजापा वीज मेळटा ह्या तुज्या जिवितांत आशिर्वादा मेळाचे म्हणून मात्र मागा नाका. कितें माग? सोमिया तुजो सांगात हांवें अनुभव करी जाय, तुजें हाजरपण हांवें अनुभव करी जाय, तुजे लागीं हांवें संवाद चलय जाय, तुजी इश्टागात हांवें जोडी जाय. मात न्ही हांवें तुजो संबंदीक जायचे, तुज्या संबंद असो मात न्ही थंय थावन वाडावळ जावन तुजें तें हांवें एक जायजे. तूं जावन आसा खरी दाखवाल आनी हांव जावन आसा फांटो. तुज्या त्या खऱ्या दाखवलीचो फांटो म्हाका कर. तूं जावन आसा बरो गवळी आनी म्हाका तुज्या हिंडाची शेळी कर. म्हाका जेन्ना बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घालून तेंच तूं सांग सोम्याक सांग, सोमी तुज्या जिवितांत अजाप करता, विजमीत करता. कोणाक थंयसर काम ना तूं मागून आसाय, देव तुका बेगीनच काम फोव करता. थंयसर सबार जाणां मागून आसात एक बरी सैरीक जावच्या खातीर. सोमी जेजू तुका एक बरी सैरीक फोव करना आसा, बरो जिवीत असो सांगाती देव तुका फोव करना आसा. You will get a very good life partner. तुज्या जिवितांत एक बरी सांगातीन देव फोव करना आसा. तुज्या जाग्यार वय बरें बेणें जावना ह्या वर्सा नश्ट जाला पूण देव तुजेर आशिर्वाद घालता. कांय पयशांचो तत्वार तुका जावचो ना. कोणाक थंयसर देवसराच्या सैतानाचे उपाद्र आसात, शेजारातावन माट मंत्राचे उपाद्र आसात, त्या सर्वांतले देव तुका निवारता. केवल सोम्याक सांग, परतून परतून बावाडतान सांग, सोम्या सोम्या तुजो सांगात हांव अनुभव करता, सोम्या तुज्या लागीं हांव उलयतां, सोम्या तें उलयल्लें हांव आयकोंक आशेतां, सोम्या तुमचो तूं म्हजो इश्ट, तुजें तें इश्टागतीचो इश्टागतीचो संबंद हांव दवरता, तुज्या लागीं हांव लागशिल्लो संबंदीक हांव जाता. जेजू तुज्या आवय बरी, तुज्या बापाय बरी, तुज्या भावा बरी, भयणी बरी, देवाचें उतर आयकून त्या प्रमाणे हांव जियोंक तयार आसा. सोम्या म्हजेर आशिर्वाद घाल, सोम्या तुजें तें हांव संपूर्ण तरान एक जाता. तूं खरी दाखवाल, हांव तुजो फांटो. दोळे धांपून म्हाका म्हाका म्हणा, जेजू तूं जावन आसा खरी दाखवाल, हांव जावन आसा फांटो. ही दिश्ट म्हाका दी, असलें दर्शन म्हाका दी. तूं जावन आसा बरो गवळी, हांव तुज्या शेडाचो शेडी, तुज्या हिंडाची शेडी. Hallelujah, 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 hallelujah. हरगा जेजू, फगलाब जेजू, जय जय जेजू, स्तुति जेजू, आराधन जेजू, पदवी जेजू, महिमा जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Cancer पिडेस्त एक जाण हांगासर कॅन्सर पिडेस्त आसा, जेजू तुमकां गूण करना आसा. ओवेरियन कॅन्सर आसा कोणाकी, ओवेरियन कॅन्सर वय गर्भाच्या वयर आसता ते ओवरीसान कॅन्सर आसा, जेजू गूण करना आसा. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आनी कोणाकी किडनीच्या समस्या जाल्यात, किडनी कॅन्सर या किडनी डायलिसीस जावन आसा, जेजू तुका संपूर्ण तरान गूण करतलो. भावार्थान पातयेन माग. आनी कोणी भुरग्या खातीर मागून आसा, ऑटिजमाचें भुरगें, ऑटिजमाचें भुरगें तुजें बरें जाता. आनी एका भुरग्यांक तें मानसीक पिडा आयल्या, वय तें मानसीक पिडा आयल्या एक्सिडंट जाल्या उपरांत त्या धुव केदाळे आवय कडेन सगडटा, त्या आवयक आनी धुवेक देव आशिर्वादान भरता. आवयक, धुवेक, बापायक. Hallelujah, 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 hallelujah. मरत करलो एलोही mother all powerful mighty God. जेजूक आमच्या जिवितांत आमी आपोवया. जेजू ये, जेजू ये म्हज्या काळजांत, म्हज्या मनांत जेजू ये. जेजूक आमी आपोवया ह्या गिताद्वारे. जेजू तुज्या जिवितांत अजापां करतालो, विजमितां करता. सगळीं आमी उबे रावन जेजूक आमच्या जिवितांत आपोवया. बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाला, ह्या दोळे धांपून जेजूक तुमच्या जिवितांत आपोवया. जेजू ये, जेजू ये. जेजू ये सोम्या, जेजू म्हज्या जिवितांत ये, म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या आत्म्यांत ये, म्हज्या कुटुंबांत ये, आमच्या समुदायांत ये, आमच्या फिरगजेंत ये. जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, सोम्या तूं ये. जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, सोम्या तूं ये. जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, सोम्या तूं ये. जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, सोम्या तूं ये. म्हज्या काळजा सोम्या तूं ये, म्हज्या आत्म्या सोम्या तूं ये, म्हज्या काळजा सोम्या तूं ये, म्हज्या आत्म्या सोम्या तूं ये, म्हज्या मना सोम्या तूं ये, म्हज्या जिणे सोम्या तूं ये. जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, सोम्या तूं ये. जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, सोम्या तूं ये. जेजूक आपया तुमच्या जिवितांत, तुमच्या कश्टांत, तुमच्या दुखांत, तुमच्या पिडेशिडेन, तुमच्या अनवरांनी, तुमच्या समस्यांत, तुमच्या त्या संबंधात, तुमच्या त्या येवजणींनी, तुमच्या त्या योजनान जे कितें करूंक चिंतलां सकळ संगती तें जेजूक आपया. जंय सोडटाना सोम्या तूं ये, हांव मागताना, हांव मागताना सोम्या सोम्या तूं ये, जोडटाना हांव शिकताना सोम्या तूं ये, काम करताना, काम करताना सोम्या तूं ये. जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, सोम्या तूं ये. जेजूक आपया तुमच्या कुटुंबान, तुमच्या संतोषान, तुमच्या सुखांत, तुमच्या वावरान. जेजू ये. भारतीय दीस दिलो तूं आमकां आध्यात्मीक दीस दी, आमच्या कुटुंबांत कोणूच आत्मीक दीस नासतना जिवनाचो पातकांत नाश जावनचो, वायट सगळ्यांक वळख जावनचो, आपले काजारी सक्रामेंत पवित्रपणान सांबाळी जाय, वेळार बरो फुडार आसा करीत आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सान्यान, म्हज्या मोगाच्या हर एकल्यान सोमया त्या तुज्या मोगाच्या सांता लार आसा ती जिवीत नंदन कन कशें. देखून सोमया ये, सोमया ये, आमच्या जिवितांत ये. म्हज्या कुटुंबाक सोम्या तूं ये, म्हज्या संतोषांत सोम्या तूं ये, म्हज्या सुखांत सोम्या तूं ये, म्हज्या वावरांत सोम्या तूं ये. जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, सोम्या तूं ये. जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, सोम्या तूं ये. सेवा करताना जेजू तूं ये, पयणार आसताना जेजू तूं ये, पिडेन पडटाना सोम्या तूं ये, हांव कश्टाताना सोम्या तूं ये. जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, सोम्या तूं ये. जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, सोम्या तूं ये. सोम्या तूं ये. हांव चलवताना, हांव पडटाना, हांव निराशी जाताना आनी खंतीन पडटा आसतना जेजू ये, जेजूक आपोवया आमी. हांव चलवताना सोम्या तूं ये, हांव पडटाना, हांव पडटाना सोम्या तूं ये, निराशी जाताना, निराशी जाताना सोम्या तूं ये, खंतीन पडटाना, खंतीन पडटाना सोम्या तूं ये. दोनी हात वयर करा, दोनी हात वयर करा, आपया जेजूक. जेजू ये, सोम्या तूं ये. सां लोरेसा बरी म्हाका उर्बेन बरें. जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, सोम्या तूं ये. म्हाका उजवाडाचो कर ये जेजू म्हज्या जिवितांत. जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, सोम्या तूं ये. जेजू ये, जेजू ये, पवित्र आत्म्यान म्हाका बरें. जेजू ये, सगळ्यां भोगसूं म्हाका कृपा दी, भोगसूं कृपा दी. जेजू ये, म्हाका भोगसूं कृपा दी. म्हजी बातकां भोगस, म्हज्या बातकाचो शिराप तूं घाण उडय. म्हज्या पुर्वजां जावन सौदव्या तकले जावन आयिल्ले शिराप म्हज्या जिवितांत ते सगळे काण उडय. सोम्या तूं ये जेजू, ये जेजू, आमची पिडा गुण कर जेजू, आमची पिडा गुण कर जेजू, आमचे दुखी पयस कर जेजू, आमच्या मदें अजापां कर जेजू, अजापां कर, विद्युतां कर. सोम्या आमकां बंधनांतले निवार सोम्या जेजू, देवसराच्या सैतानाच्या त्या घासांतले निवार सोम्या जेजू. हो जागो तूं पवित्र केलाय जेजू, ह्या जाग्यार सगळीं बांदपाचें काम वेळार जावन दी जेजू. सगळ्यांचे शिकप बऱ्या तरान जावन दी, परिक्षेनी पास जावन दी, बरें रिजल्ट येवन दी, बरें काम मेळोवन दी आमच्या कर्नाटक, वेळार सैरीक जावन दी, काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावन दी. जेजू ये, जेजू ये, जेजू ये, सोम्या तूं ये. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. R मारलेल्या एकल्या खातीर मागून आसा. One who is paralysed, by your prayers he is going to walk properly. Yes, somebody is paralysed in your family and you are praying. कोणाक एकल्याक आर मारल्या तुमच्या कुटुंबान, तुज्या मोगाच्या भावाक जावंक पुरो, घोवाक जावंक पुरो, या पुताक, या दुयेक, या कोणाक आवयक तूं मागून आसाय, ती बऱ्या तरान चलोवंक शकता. बेगीनच तुज्या मागण्या वरवीं तो पिडेस्त बरो जाता. देखून भावार्थान मागोवंक विसरनाका. Praise the Lord, hallelujah. आज सगळ्यांक भुरग्यांक विशेश जावन रजा आसा, देखून सर भुरगीं मुखार आयल्या भुरग्यां खातीर हांव विशेश मागणें करता. कोणी भुरगीं आसात वय ग्रॅज्युएशन करचीं भुरगीं आसल्यार मुखार या, धावी धाव्याचे सकला शिकची आसली भुरगीं आसल्यार वय किंडर गार्टन के जी या first standard, second standard, third standard, धावे पर्यंत शिकचीं भुरगीं आसात, पी यू सी शिकचीं भुरगीं आसात, ग्रॅज्युएशन भुरगीं आसात, दयकन मुखार या. भुरग्यां खातीर आमी विशेश मागणें करया. मोगाच्यानो सगळीं भुरगीं मुखार या. Please come forward, do not hesitate. Come, come to the altar, come forward, come to the altar. मुखार या, हांगा मेटां बरयान या, वयर या. आमकां जेजू आपयता, सगळां आपयता. वयर या, हांगासर भोंवतणी रावा. भुरग्यांक, भुरग्यां खातीर विशेश मागणें आमी करया. All the children come forward, be around, be around, come. ल्हान भुरग्यां म्हज्या सरशी येवंक सडा, तांचे जावन आसा सर्गींचे राज म्हणून जेजून सांगलां. तुजें बाल सोम्या, तुजें बाल, तुजें बाल, हांव तुजें बाल सोम्या, तुजें बाल, हांव तुजें बाल सोम्या, तुजें बाल, हांव तुजें बाल सोम्या. थरे दीस रे घडी तूं म्हजे संगी रावन राख म्हाका, तूं राख म्हाका सोम्या. थरे दीस रे घडी तूं म्हजे संगी रावन राख म्हाका, तूं राख म्हाका सोम्या. तुजें बाळ, हांव तुजें बाळ सोम्या, तुजें बाळ, हांव तुजें बाळ सोम्या, Hallelujah hallelujah hallelujah. म्हज्या देवा म्हज्या राया म्हज्या सोडवण दरा हर गां तुका होगळाव तुका जय जय तुका स्तुती तुका hallelujah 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 hallelujah. Praise you Jesus, thank you Jesus. तुमच्या कुडीचेर खंयसर तुमकां पिडा आसा थंयसर हात दवरून मागा. तुमकां थंयसर हात धरून जाता जाल्यार तुमकां कानाचे समस्या आसल्यार कानाचेर हात दवरून मागा, दोळ्यांचे समस्या आसल्यार दोळ्यांचेर हात दवरून मागा, तकली पडापड आसा, शिरांची अस्कत काय राती न्हीद पडना, माथ्यार हात दवरून मागा, गोमटेर हात दवरून मागा. जर तर तुमकां थायरॉयडाची समस्या आसा, ताळो येना, ह्या गोमटेंत दूख आसा, इन्फेक्शन आसा, तुमकां कातीची एलर्जी आसा जाल्यार कात खोरजुता जाल्यार थंय वय त्या कातीचेर हात दवरून मागा. कोणाकी ब्रेस्ट कॅन्सर आसा मागून आसात, ट्युमर जाला तें कॅन्सर जावंक नजो म्हण तूं मागून आसाय, रडोन आसाय, तूं मागून आसाय जेजू दाविताच्या पुता म्हजी बिरमत पाव म्हजी काकूत कर, जेजू दाविताच्या पुता म्हाका गूण कर पूण मागून आसाय. जेजू तुका गूण करता, तें ट्युमर नपयस करता. वय कोणाकी थंयसर ट्युमर आसा त्या आनी तूं आनकिटीन तुज्या त्या इंटेस्टायन या कॉलॉन व्हडल्या हानकिटीन तूं मागून आसाय, तें ऑब्स्ट्रक्शन जावन आसा, तुका केल्ल्यान जिरवण जायना या अस्कस जालाय, तूं जेजू तुका गूण करता, बरें करनासा. तुका कोणाकी लंग्साचे समस्या आसात, somebody is being healed of their lung problem, त्या ओस्मोडीस जावंक पुरो, ब्रोंकायटीस प्रॉब्लेम जावंक पुरो, ह्या लंग्सांतच टीबी जाल्या, ट्युबरक्लोसीस या उदक भरलां, तांतल्यान जेजू तुका गूण करता. कोणा खातीर तूं मागून आसाय, आस्पत्रांत आसल्या पिडेस्ता खातीर तूं मागून आसाय. खंय हांगासर वय भयण्या मदें झगडें आसा, झूज आसा, वय ती भयण मागून आसा, पूण जेजू पयलें म्हणटा तुज्या भयणीक बक्षी, भयणी लागीं राजी जा, तुजेर देवाचें आशिर्वाद आसा. भयणीक भयणीच्या रागार आसाय, भयणी लागीं राजी जा, भयणीक बक्षी, भयणीगेर उलोवंक तयार जा, देव तुजेर आशिर्वाद घालता. हांव सोमया बक्षितां, जेजू लागीं म्हणा सोमया हांव बक्षितां, सोमया हांव बक्षितां, सोमया हांव रागार रावना, सोमया हांव द्वेश काळजान दवरिना, हांव बक्षितां सोमया हांव बक्षितां, सगळां बक्षितां, हांव राजी जाता. सगळां लागीं, भावा लागीं, भयणा लागीं, बापल्या लागीं, मावश्या लागीं, शेजारच्या लागीं सोमया जेजू म्हाका करपा दी, बक्षूंक करपा दी. जेजू म्हणटा जर तर तूं तुज्या भावाक भयणीक बक्षिताय, सर्गी आसचो म्हजो बापूय तुका बक्षितलो आनी तुका पिडेंत गूण करतलो. जर तर तूं तुज्या भावाक भयणीक तांचे अपराध तूं बक्षिनाय, हांव सर्गीचो म्हजो बापूय तुका बक्षूचो ना आनी तुजी पिडा गूण जावची ना. जेजू म्हाका बक्षी, हांव बक्षितां, जेजू हांव बक्षितां, सगळ्यां तुमी बक्षूंक तयार जाया. हालेलुया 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 हालेलुया. हर गांव जेजू, होगळाव जेजू, जय जय जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू, पदवी जेजू, महिमा जेजू. Hallelujah hallelujah hallelujah. कोणाक थंयसर युरिनरी इन्फेक्शन आसा, Jesus is touching you and healing your urinary infection. आनी कोणाक प्रोस्टेट ग्लँडाचे समस्या आसात, कॅन्सर जावंक साध्य आसा, तुवें तें टिश्यू कल्चर कर, वय तें बायोप्सीक धाडलां, पूण तुका कंप्लीट तरान नेगेटीव रिपोर्ट येता, म्हणजे कंपूण तरान तूं गूण आसाय, तुका ते कॅन्सर ना म्हणून येता. देवाक तूं अर्ग आनी होगळाप दी, पूण भावार्थान तूं पातये. आनी कोणाक कितें गर्भाचें कॅन्सर आसा, गर्भान ट्युमर आसा, फायब्रॉयड्स, PCOD चड जालां, ऑपरेशन करचें म्हणा, पूण तुका ऑपरेशन नासतनाच बरें जाता. जेजूक तूं भावार्थान उलो मारतना, जेजू दाविताच्या पुता म्हजी काकूत कर, जेजू दाविताच्या पुता म्हजें ट्युमर, म्हजें तें कॅन्सर, म्हजें तें गेड्डे तूं कान उडय, जेजू म्हाका बरें कर म्हूण. कोणी थंयसर मागून आसा ताजें मोडलेलें हाड, हाताचें या पांयांचें या पेंकटाचें या बोरयो मोडल्यान, जेजू तुका गूण करनासा. तुका ते प्लेट घाल्यात पयलेंच, वय स्टील प्लेट दवरल्यात ते मोडलेल्या जाग्यार, पूण तुका तें इन्फेक्शन जालां, थंयसर दूख आसा, जेजू तुका गूण करनासा. भावार्थान तूं पातये, भावार्थान तूं पातये, जेजू तुका गूण करनासा. क्लेम दीस हिलींग, ही बरी भलायकी हें देवान करचें अजाप तुज्याच जिवितान करनासा म्हण तूं आपणाय, तुजें करन घे भावार्थान आनी तें तुजें जातलें. मोगाचें आज आमी दिपावळी फेस्ताच्या दिसा आमच्या भारत देशाच्या समेस्तां पासत मागीर आमच्या प्रेसिडेंटा पासत, वय द्रौपदी मुर्मू पासत, आमच्या प्रायम मिनिस्टरा पासत, वय आमच्या नरेंद्र मोदी पासत, आमच्या चीफ मिनिस्टर पासत, सिद्धरामय्या पासत, समेस्तां पासत आनी विशेश जावन आमचे हिंदू भाव भयणी पासत, सगळ्या धर्माच्या लोकां पासत, सगळ्यांक उजवाड मेळच्या पासून दिपावळी वेळार खरो उजवाड समी जेजू जावन आसा, संवसाराचो उजवाड हर एकल्यांनी जेजूक वळखाशें, समियान जेजू तें तांच्या जिवीत उजवाडाचें आमच्या खातीर आमी मागया. तशेंच आमची गांवां आमची मोगाची मनशां परगांवांत काम करना आसा तांच्या खातीर मागया, भुरग्यां पासत मागया, तांच्या परिक्षेन तरी पास जावच्याक. आनी थोडीं भुरगीं थोड्या नव्या नव्या विद्यासंस्थान प्रवेश घेवन आसात, तांकां बऱ्यांतल्या इंजिनियरींग कॉलेजींत, बऱ्यांतल्या मेडिकल कॉलेजींत, बऱ्यांतल्या त्या मॅनेजमेंट या लॉ शिकोवंक ती लॉयर जावंक आशेता, तसल्या कॉलेजीन तांकां वेळार एडमिशन मेळच्या खातीर, परगांव गेल्यान शिकोवंक थंयसर तांचें शिकप बऱ्या तरान जावच्या खातीर, तांकां परमनंट विजा मेळच्या खातीर, तांकां बरें काम मेळच्या खातीर ह्यो सर गरजो बापूय साक्रामेंताच्या पांयान तळा सान लोरेसाच्या मदतीन दवरून मोगाच्यान आमी दिमी घालया आनी येद्या व्हडा साक्रामेंता म्हणलें गीत आमी गावया. इत्या sacrament sustang naman ko noyoriti ataya solbon Bartache Botifia Zase Baba Tashin Sputa Ullasani Stutiza Potvi Mahima Spirita sama sami navarta. Amen. प्रार्थुया. ये देवा ह्या बोपोईत सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. सांत लॉरेसाचे ह्या भोपवित्र पूर्ण शेतांत येवन ह्या भोपवित्र सक्रामेंताचें आराधन करतले आमा समेस्ता तुवें बसयलेली ती सर्गींची देणी लाभय आनी आमचें जिवीत खरेपणी दैवीक उजवाडान प्रकाश बरीत कर जो जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. कव्यानोवे ते गीतामी नावाड्यामी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्ती आमी हसियामी आमच्या राया कृत्या सोम्याची निजाकिवीची महिमा ताची करताम काविस्मी पृथ्वी तीन वाजता ताची बोडबिकार रस्ता वाकणता ताची बळवंताय गाव्या नोवे एक गीतामी नावाड्यामी आमच्या सोम्या वंदून ताका मोतीनामी हसियामी आमच्या राया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. भोव मोगाचें न्हू हांव मुद्रांगडी फिरगेजीचो देखून म्हज्या सांगाता मुद्रांगडी फिरगेजीचो आनी एक पाद्र्याप मनात एक बाप लॅन्सी डिसिल्वा ते ऑस्ट्रेलियान काम करतात. होली क्रॉस पाद्र्याप तोय आमच्या सांगाता मिसाच्या बलिदानांत हजर जाला ताकाय हांव स्वागत करता आनी हें मिसाचें बलिदान आमी भोव भक्तीपणी आमा समीस तांच्या गरजां पासत भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तशेंच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सोम्या थंय तुमी रावन तुमी बळवंत जायचे. आयच्या पहिल्या वाचपांत सांत पावला मुखांत्र एफेजकारां बरयल्ल्या पत्रान सर्वेस्पर देव आमकां म्हणटा आमी सोम्या थंय रावाजे आमी बळवंत जायचे. आमचो मोगाचो पात्रोन सांत लॉरेस सोम्या थंय रावन बळवंत जालो. कश्टां दगदां मदें सयत ताणें देवाक साक्ष दिली आमी आमच्या जिवितांत आमच्या भावार्थाक साक्ष दिवन आयचें फेस्त उजवाडाचें दिपावळी फेस्त ह्या फेस्ताच्या संदेशा प्रमाणे आमी उजवाडाचें जायचें जाल्यार आमचो सगळो भारत देश उजवाडाचो जायचें जाल्यार आमी सम्यातें रावन आमी बळवून जायचे। तरी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी हीच मजत आमी मागया सा लॉरेसा बरी आमी सम्यातें रावन आमच्या भावार्थांत वय बळवंत जावच्याक आमचें जिवीत उजवाडाचें जावच्याक आमी भक्तीपणी मागुया। आमच्या जिवितांत काळोखांत आमी सासवल्ल्या पासत उजवाडाच्या जिविता प्रास काळोखाचें जिवीत आमकां चड पसंत जाल्ल्या पासून आनी सरसराच्या नाली सयंत आमी आमचें जिवीत मेळेंकन घेतल्या पासून देवा कडचें बक्षणें मागया। सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा-भयणींनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध। ह्या पासत भगवान सदां संवसार मरयेक सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा-भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता। सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो। आमेन। सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत। महिमा देवाकू सखी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी सर्वेस्पोरा देवा सखीच्या राया सरपोतेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका धीन आसा तुज्या थर वैभवा पासून आमी तुका वाखणता। सोम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटा। आमची काकूत तूं बापाच्या उच्या कोसाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेसू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर। आमेन। प्रार्थोया। बापा तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्यवंत लॉरेस दुर्बळांच्या सेवेंत विस्वासी रावूंक आनी रक्षाक्षेचे कश्ट मरण सोसूंक महिमेवन जावंक पावलो। ताज्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां बळ दी। आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना। आमेन। सां पावलून एपेसकरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, निमाणें एक उतर सोम्या सोम्या रावन तुमी बळवंत जायचय. ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जायचय. देंवचार तुमकां हाडटा त्या कुतांत्रा विरोध जैत वरोवंक तुमकां तांकां सारकें देव दिता तें कवच तुमी न्हेसा जाय. आमचें झूज फकत मनशां विरोध न्हय, अंतराळार आसलेल्या अधिकाऱ्यां आनी अधिपती विरोध, अंधकारी संवसाराच्या राजत्वां आनी प्रभुत्वां विरोध. देखून तुमी देवाचें कवच न्हेसा जाय. तवळ वायटाचो तो दीस उदेल्ल्या वेळार दुस्मानांक मुखार रावंक तुमी शकतल्यात. तितलें न्हय, अखेर पर्यान पाटी परतनाशें झुजूंक तुमकां धैर्य मेळटलें. पाटी सरनासतना तुमी दृढ रावची गरज. सत जावन तुमचो कमर बांद आनी नीत जावन तुमचें हरद्या कवच. समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बाच तुमच्या पांयांचे मोचे जावन सदांच बवर्ताची ढाल घेया. तवळ नश्ट्या दुस्मानाचे उज्या बले पालवंक तुमी शकतल्यात. बाचावेचें देणें तुमचें शिरास्त्राण म्हूण घेया. पवित्र आत्मो दिता तें देणें म्हणजे देवाचें उतर जावं तुमची तलवार. तुमी सदांच मागणें करीत देवाची कुमक सोदूंक प्रयत्न करा. सर संदर्भांनी पवित्र आत्म्याचें प्रेरण मागोवंक सदांच चलया. दीस आनी रात म्हणले बरी तिरासणेन मागा. देवाच्या लोकां पासत सदांच प्रार्थया. हांव उलयतना फावो तीं उतरां देव म्हज्या तोंडान घालूं म्हूण सुवार्तेचो गुठ बे आनी भिरांत नासतना परगट करचें देणें देव म्हाका लाभोवं म्हणूनय तुमी मागा. आतां हांव बंदीत आसा तरी तेच सुवार्तेचो हांव कारभारी पळया. म्हजे जबाबदारे प्रमाणे कसली भिरांत नासतना हांवें सुवार्ता परगट करीशें मागा. देवाचें उतर हें देवाचें उपकार. म्हजे कडेन जावन आसलेलो देव सदैव जावं. म्हजे कडेन जावन आसलेलो देव सदैव जावं. सदैव जावं देव म्हजे कडेन, तो म्हज्या बावळ्यान झुजा विद्या म्हज्या हातान लढायेची तरबेती दिता. म्हजे कडेन जावन आसलेलो देव सदैव जावं. तो म्हजो मोग म्हजें कोटें म्हजें भद्रस्थान म्हजो रक्षक म्हजें ढाल म्हजो आसरो. तोच म्हज्या लोकांक म्हजे रासवटकेकार दवरता. म्हजे कडेन जावन आसलेलो देव सदेवसा तुज्या मनाक देवा एक नवें गीत गाता दासर्यांचे किन्नरीचे तुका वंदिता तुनसुरासान जय दिताय तुवेंच तुज्या सेवका दाविदा तालवारींतलो निवालाय मुझे कडा सावन आसलेलो देव सदेवसा मुझे कडा सावन आसलेलो देव सदेवसा. उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. सदैव जावं सर्वेस्पोराचे नांवी येता तो शांती सर्गी आनी महिमा आती उन्नती. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्या दिसांनी थोड्या फारिजेवांनी जेजू दर्शन येवन म्हळें, हांगासो तूं भायसन वच, कित्याक हेरो तुका जिवेशी मारूंक सोदता. जेजून तांकां जाप दिली, वसा आनी त्या कोल्याक अशें सांगा, पळय आज आनी फाल्यां हांव देवसा सोडयतां आनी पिडा शिडा गूण करतां. तिसऱ्या दिसा हांव म्हजो शेवट जोडटलो. तरी पूण आज फाल्यां आनी परवां म्हजे वाटेन हांव चलत रावत जाय, कित्याक एक प्रावाद्यान जेरुजलेमांतावन भायर मरोंक जायना. ए जेरुजलेमा, जेरुजलेमा, प्रावाद्यांक तूं जिवेशी मारताय आनी देवान धाडलेल्याक दुतांक तूं पत्रायताय. एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकाट्या भितर एकठांय करता तशें तुज्या भुरग्या बाळांक एकठांय करूंक कितलेशे फावटी हांव आशेलो, पूण तुवें म्हाका सोडलें नाय. पळय तुजें देवाळ देवान तें सांडलां. हांव तुमकां सांगता, सरस्वराच्या नांवी येता तो सदैव म्हूण तुमी म्हणसर ह्या पडा तुमी म्हाका पळोवचे नात. देवाचें उतर हें. वाकडी तुका क्रिस्ता. हालेलुया. अर्गां बापाक होगळाप जेजूक जय जय पवित्र आत्म्या. देवा बापा, देवा बापा, तुझे संदेश हांवें समजून घेवंक आनी त्या संदेशा प्रमाणे जियोंक म्हाका तुजी कृपा दी. हालेलुया. होजान्ना. हालेलुया. भोव मोगाचे न्हू, आमी दिपावळी फेस्त करनासा. तुमकां समेस्तांक हांव हॅपी दिवाली हें उजवाडाचें फेस्त हांव मागतां. आमच्या हर एकल्यांच्या काळजांत आसा अत्रेग आमचें जिवीत दिव्याचें जाय जाय, उजवाडाचें जाय जाय, प्रकाश बरीच जाय जाय आनी महिमे बरीच जाय जाय म्हणून. वय मो वय, आमच्या मोतींत उजवाड आसा जाय, आमच्या काळजांत उजवाड आसा जाय, आमच्या कुडींत उजवाड आसा जाय, सोबीत सुंदर आमी दिसा जाय, आमची वस्त्रांय सोबीत सुंदर आसा जाय, परजळीच आसा जाय म्हूण आमी आशेता. मात न्ही आमचें कुटुंबा जिवीत, काजारी जिवीत, ह्या जागी जिवीत उजवाडाचें परजळाचें जाय जाय, आमच्या समुदायाचें फिरगसचें जिवीत, समाधीचें जिवीत उजवाडाचें जाय जाय. देखून आमी ही दिपावळी फेस्त आमी करची. न्हयस आमी एकामेका सांगचें हॅपी दिवाली. हर एकल्याचें जिवीत उजवाडाचें जावं दी म्हूण आमी आशेता. आनी आज ह्या पुण्य क्षेत्रांत ह्या पुण्य शेतांत सांगाता मेळटा आसतना सां लॉरेसाचें जिवीत नियाळ करता आसतना आमच्या दोळ्या मुखार सां लॉरेसाचें जिवीत परजळीक उजवाडाचें प्रकाश भरीत आमकां दिसता. कित्याक तो प्रकाश भरीत आनी परजळीक आनी महिमे भरीत दिसता. ताच्या जिवितांत ताचो भावार्थ भोव अपुरबेन तो जियेलो, सांगात धैर्यान तो जियेलो. त्या दगदोणेक ताणें धैर्यान फूड केलो आनी त्या कायलीर ताका बसता आसतना सयत तो हांसोन हांसोन तो ते सगळें सोंसता. कित्याक ताजी दिश्ट ताणें सरकार खंसयली. पवित्र पुस्तक म्हणटा ताचेर नदर लाया तुमचें मुखामळ परजळटलें, केदींच लजेन तुमची तकली पोंदा तुमी घालचे ना. किर्तन 34:25 वळ, Psalm 34:5. आमी समयाचेर नदर घाल्यार, आमच्या सोडवणदाराचेर, आमच्या साल्वादोराचेर आमी दिश्ट घाल्यार आमची मुखामळां परजळटलीं. खरें दिपावळी, खरें उजवाडाचें जिवीत म्हजें आनी तुजें जातलें. आयच्या पयल्या वाचपांत सांत पावला मुखांत्र सर्वेस्पर देव आमकां संदेश दिता. आमचें जिवीत उजवाडाचें जायचें जाल्यार आमी कितें करी जाय म्हणून देवाचें उतर म्हणटा एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रान 6व्या वसरान 10व्या वळीर तावन सोम्या थंय रावन तुमी बळवंत जायजय. सोम्या थंय रावन तुमी बळवंत जायजय. सोम्या थंय रावन आमी बळवंत जावची गरज आसा. कित्याक ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना काळोख आमचेर प्रभाव घालूंक पळयता. काळोख म्हणजे काळोखाच्यो करण्यो, काळोख म्हणजे अंधकारी संवसाराची आधिपत्यां आनी अधिकारी म्हणजे सैतान, लुसिफेर, खोटेपणाचे सकत, दुश्ट सकत आमचें जिवीत उजवाडाचें जावच्या बदलाक नालिसायेचें जावच्या करच्याक देंवचार सैतान राखून आसा. भुरग्यांचें जिवीत केदाळा उजवाडाचें जाता तांणी बरी परिक्षे बरें करून शिकिल्ल्या वेळार, आवय बापायंक विधेय जाल्ल्या वेळार, वडिलांक खाल जाल्ल्या वेळार, परिक्षेन बरें फलितांश आयिल्ल्या वेळार, एक बरो फुडार आसा केल्ल्या वेळार, तांची देणी तालिंता बरी करून तांणी उर्जीत केल्ल्या वेळार, तरणाट्यांनी वेळार तांणी बरें काम करून दिसपडतो ग्रास उरती जाल्यार आनी वेळार काजर जाती जाल्यार, वेळार तांचो एक बेस विंचती जाल्यार आनी काजरी जिवीत बऱ्या तरान जियेती जाल्यार व्हड जाल्ली आनी त्या भुरग्यांक अपुरबेन ह्या प्रायन आनी जाणमायन वागयते जाल्यार, आपल्या जिवितांत आदर्श तरान तांचें कुटुंबा जिवीत जियेता जाल्यार तांचें जिवीत उजवाडाचें जाता. पूण कित्याक थोड्यांचें जिवीत काळोखाचें जाता. शिकानांत लेखावर ते मोबायल पळयतात, ह्या लेखावर ते खेळटात, हांसतात आनी परिक्षेन फेल जातात. देणी उर्जीत करनात, थोडी वेळार काजर जायनात, नालिसायेचे संगती जिवितांत आपणायतात, वायट सवयांक वळख जातात. काजर जाल्यार काजरी जिवीत बऱ्या तरान जियेनात, पाद्र्याप जाल्यार रिलिजियस जाल्यार बरी जिणी जियेनात. ह्या जिवितांत सलोवन पडटात. ह्या जिवीत अकरेक सत्यानाश जाता. कित्याक? कित्याक ह्या संवसारांत काळोखाची पदवी आसा, देंवसाराची पदवी आसा. देखून तुमचें झुजू मनशां विरोध न्हय म्हणटा पवित्र पुस्तक. तुमचें झुजू मनशां विरोध न्हय, रक्तमासाच्या मनशां विरोध न्हय, अंधकारी संवसाराच्या काळोखाच्या संवसाराच्या आधिपत्या आनी अधिकारां विरोध. देखून तुमी देवान दिवचें झुजाचें खवाचें न्हेसोन तुमी तुमचें झुजू बऱ्या तरान झुजा जाय. Praise the Lord, hallelujah. देवान दिवचें झुजाचें कवच म्हणजे you must put on the armour of God. तुवें देवान दिवचीं अस्त्रां तुवें तुवें आपणायची. आनी त्या एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रान त्या 6व्या वसरान 10व्या वळीर तावन आमकां सबार अस्त्रां, अस्त्रां म्हळ्यार वेपन्स आमकां थंयसर सांगल्यात. तुमी बरें करून पयलें वाचप आयकलें न्ही? आयकलें ना? हय. कितलीं अस्त्रां, कितलीं वेपन्स आसात थंयसर लेखन सांगा पळय. कितलीं कितलीं अस्त्रां आसात, कितलीं वेपन्स आसात? 1 गी, 2 गी, 3 गी, 4 गी. तुमी आतां लेख घाला. पयलें वेपन कितें जावन आसा? सत जाय जय तुमचो कमर बांद. Truth must be your belt. आमी बेल्ट घालता न्हय, आमचें पॅन्ट निसरान अशें आमी बेल्ट बांदता. सत जायचे, आमी सताचें जायचे, त्या वेळार आमचें जिवीत उजवाडाचें जाता. आमी प्रामाणीक जायचे. We must become honest, we must become sincere, we must become truthful. सांगात आस नीत जायचे आमचें हरद्या कवच, the breast plate, righteousness. नीत म्हळ्यार नितीवंतपण, रायचियसनेस म्हळ्यार देवा लागीं आमी सत्संबंद जोडून घेवचो. आमी सर पातकी, आमी सर अस्कत, कशें आमी देवा थंय सत्संबंद जोडून घेवचो, तो कुमसाराचो सक्रामेंत आमी बरो करून स्विकार करचो, एक बरें कुमसार जावन आमच्या पातकांचें बक्षणें आमी जोडून घेवचें, सोमया सोमयात आमी पवित्र आनी भाग्यवंत जावचें, सोमयान आमकां पवित्र करून घेवचें. तेन्ना सोमया थंय आमी सत्संबंद सारको संबंद, we will have righteousness with God, तेन्ना आमचें जिवीत उजवाडाचें जातलें. आनी तिसरें तें अस्त्र, तिसरें तें वेपन जावन आसा आमकां सुवार्ता परगट करूंक आसची उर्बास आमच्या पांयांचे मोचे जाय जाय, उर्बा सुवार्ता परगट करी जाय. हांवें म्हज्या जिवितांत हेरांकी बचाव करी जाय, हेरांकी हांवें देवा लागीं हाडी जाय, हेरांक हांवें देवाचें उतर परगट करी जाल्यार पयलें म्हजें थंय देवाचें उतर आसा जाय, हांवें तें देवाचें उतर म्हज्या काळजां जगोवन दवरी जाय, त्या उतरा प्रमाणें जिये जाय. हांव कोणा मुखार गेल्यार हांव कोण तसो तेर्स करता म्हणून हांवें दाखय जाय, हांव कोणा मुखार गेल्यार हांव म्हज्या तोंडांतल्यान सत मात्र भायर येता, हांव कोणाच्यो खबरो करिना, कोणाची टिका करिना, कोणा सकला घालिना, कोणा लागीं रागार रावना, जाग्या खातीर आस्ती बदिका खातीर हांव झगडोन शेजारा मुखार हांव क्रिस्तांवांची मान मर्याद वस अशें करिना म्हणल्यार तसलें वय म्हजें थंय उर्बा आसा जाय. हांवें दुसऱ्या धर्माच्या हिंदू मुस्लीम खंयच्याय धर्माचो जावं दी तांच्या मुखार हांवें देखी बरीत क्रिस्तांव जिणी जी आसा ती उर्बा आमच्या पांयांचे मोचे जाय जाय. आनी चवथें अस्त्र जाय जाय कितें, आमचें साल्वासांव जाय जाय, आमचें सिरास्त्राण, the helmet must be the salvation. आमी सोमया थंय साल्वासांव जोडी जाय, वायट सवयांचेर आमी जैत वरी जाय, खोटेपणाच्या सक्तीचेर आमी जैत वरी जाय. सगळ्यांक वायट सवय आसूंक पुरो, पूण हांवें त्या वायट सवयांचेर जैत वरी जाय. सोमया थंय म्हाका बळ दिताल्या सोमया थंय हांव सर संगती करूंक शकता. फिलिपीकारां बरल्या पत्रांत सांत पावल आमकां म्हणटा थंयसर म्हाका बळ दितल्या सोमया जेजू थंय सकट संगती हांव करूंक शकता. आवस्वर 4:13, फिलिपियन्स चॅप्टर 4:13, म्हाका बळ दितल्या सोमया थंय साल्वासांव हांवें जोडिल्ल्या वेळार म्हज्या माथ्यार आसता तें शिरास्त्राण, माथ्याक शिरास्त्राण भारी गरजेचें, हेल्मेट भारी गरजेचें न्ही गे. बायकार वयता आसतना पडल्यार मांडो पुटोवंक साध्य आसा. आमचे दुस्मान देंवचार येता आसतना आमकां तो अटॅक करता, कशें वायट सवयांनी तो अटॅक करता, नालिसायाच्या संगतीन आमकां अटॅक करता. मोबायल उक्तें केल्ल्या तक्षण, इंटरनेट उक्तें केल्ल्या तक्षण साहित्य सणाची पोसले पावणी आनी वायट संगती आमकां येतात. आनी मातनी पयशांची आशा दाखोवन ते स्कॅम ह्या स्कॅमांत आमी सांबाळची गरज साध्य आसा. देखून आमकां आसा जें तें साल्वासांव आमचें शिरास्त्राण सांगात आस. आतां पांचवें जावन आसा अस्त्र खंयचें तें भावार्थ, पांचवें जावन आसा अस्त्र भावार्थ जाय जाय. आमचे हातांतली ढाल, ढाल म्हळ्यार एक ते भालो येता जाल्यार वाऱ्यार उबोन येता जाल्यार ह्या गुळो उबोन येता जाल्यार तें कोणें शूट केल्यार तो आडावंक आमकां जाय जाय, आडावचें. It is yeah blocking the the bullet, blocking the arrows. म्हजें थंय आसा जाय ती एक ढाल म्हज्या हातान, तें जाय जाय म्हजो भावार्थ. कसलो भावार्थ आयच्या वांजेलांत आमी पळयता, जेजूक बेस्टावंक पळयता ते फारीजेव येवन जेजूक ते म्हणटात, हळे तूं म्हण जेरुजलेमा वचनाका, थंय कोण आसा, हेरोद राय आसा, तो तुका मारूंक शकता, तो तुका लगाड काडटलो. जेजू मोगाच्यान भियोनच्या बदलाक धैर्यान भरता आनी म्हणटा, वसा आनी सांगा त्या कोल्याक, त्या खापाटी कोल्याक. पळया हेरोदा मुखार मोगाच्यान जेजून भियेचें आसलें, जेजू भियेलो ना. हेरोदा लागीं सिंहासन आसलें, राजवडकी आसली, आसबदीक आसलें, भांगार दिरवें जायतें आसलें, जेजू लागीं कांय नातलें, जेजू लागीं कांय नातलें, ताका एक हुद्दो नातलो, आसबदीक नातलें. हेरोदा लागीं शिपाय आसले, जायते शिपाय, हजारांनी शिपाय आसले आनी रोमाच्या चक्रवर्तीचो अधिकारी ताका आसलो. जाल्यार हेरोद जेजू भियेलो शिवाय जेजू ताका भियेलो ना. जेजू म्हणालो, तो कापाटी त्या कोल्याक वचोन सांगा, हांव म्हजो वावर म्हजें मिसांव हांव करीत आसा. म्हणजे देवान सांगिल्ल्या शिवाय म्हज्या माथ्याचो एक केस सयत जोडना. जेजून तशें सांगलें धैर्यान. मोगाच्यानो देव आमच्या सांगात आसल्यार किर्तन 9:1 म्हणटा, जो कोण माहोन्ना देवाच्या आसऱ्या काल रावता, सरपतिदा देवाच्या सावळेन जियेता, तो सर्वेस्वरा म्हणटा, तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजें कोटें. तेन्ना तुज्या उजव्या 1000 जण, तुज्या दाव्या 10,000 जण मरण पडटी जाल्यार कसलेंच वायट तुज्या तंबा सरशी येवचें ना. कोरोना पिडेंत सगळे प्रभावीत जाले, तांचे पयलीं कितले मरण पावले, पूण आज हांव आनी तूं जिवंत आसा. कित्याक जिवंत आसा? कित्याक जिवंत आसा? देव म्हाका तुका राखता. असलो भावार्थ आमकां आसा जाय. ताळयो पेटोवन देवा गर्गा आनी ह्यो दिया. Praise the Lord, hallelujah. मोगाच्या न्हू आमच्या पुण्यक्षेत्रा विरोधी कितले जाण झुजल्यात. हांगासो जागो आपारसूंक पळयला थोड्यांनी, पूण देवान तांकां सोडूंक ना, सोडिना, देव सोडना. देव म्हजो आसरो, जाकोबाचो देव म्हजें खोटें. कश्ट आकांताच्या वेळार म्हाका आदार दिवंक सदांच तो तयार. किर्तन 40:6 पयली वळ. शांत रावा, धावी वळ म्हणटा थंयसर, शांत रावा. सर्वेस्पर देवच सर्वश्रेश्ठ म्हण जाणा जाया, सगळ्या पृथ्वेचेर सगळ्या जनांगा मदें तोच सर्वश्रेश्ठ. देवाचेर पात्य आनी विस्वास वर्सो भावार्थ जाय जय म्हज्या जिवितांत वय तें कितें म्हणटा ढाल जाय जय पवित्र आत्मो दिता ती तें देवाचें उतर जाय जय म्हज्या हातांतली तालवार सवें अस्त्र जावन आसा. देवाचें उतर केदाळ म्हजें देवाचें उतर म्हज्या काळजांत हांवें जगोवन दवरचें, त्या देवाच्या उतरां प्रकार हांवें जियोवचें. आनी सांत पावल आमकां म्हणटा अकरेचें म्हणजे सातवें पवित्र आत्म्याती मागणें करा. सकड म्हणा हे मोगाच्यान बरें करून आमी समजायचें. आमी सगळीं मागणें करता, आमच्या बापा सांगता, नमान मरिया सांगता, दैवीक आकुतसो तेच सांगता, तें मागणें हें मागणें. ह्या दिसांनी युट्यूबाचेर येत जाल्यार इंग्लंडांत आयिल्लें मागणें, बेंगलोर तावन आयिल्लें, केरळा तावन आयिल्लें, सगळ्यान इतल्यान असलें मागणें आमी करता. मात न्ही हांगासर आयल्यार आमी हांगासर हेरांनी केल्लें मागणें आमी पळयता. पूण मोगाच्यान अकरेक हांवें आनी तुवें पवित्र आत्म्यातय मागणें करी जाय. कशें मागणें करी जाय? पवित्र आत्म्यान. म्हणजे काळजांत आमी दोळे दांबून सोमयाचें दर्शन घेवन सोमयाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरून सोमी खरोच आसा म्हज्या सांगाता, ताज्या लागीं संवाद चलोवन ताजी इश्टागात करून ताजे संबंदीक ताज्या मोगासो जावन ताजे थंय एकवटोन हांवें काळजांत हांव सोमया लागीं उलय जाय. ताका म्हणटात पवित्र आत्म्याचें मागणें. देखून आमी काळजांत उलोवंक सुरू करतना हालेलुया, प्रेज the Lord, अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, जय जय जेजू म्हणून अकरेक आपलें काळजांत एक मागणें. तुमच्या घरांत तुमी मागणें दवरतात पळय मू, सांजे सोतेर सांगतात, आमरी करतात. हे मागणें जाल्या उपरांत अकरेक कुटुंबाचे हर एक सांदो बापूय एक दीस इल्लें पवित्र आत्म्यान मागणें करून दी, आनी एक दीस आवय करून दी, आनी एक दीस भुरगीं करून दी, प्रायवंतां करून दी. हर एकली मोगाच्यान काळजांत एक नवींच मागणें. आनी पळया पवित्र आत्म्या ती नवी नवी मागणी तुमच्या तावन भायर येतली. आनी असले असली ही 7 अस्त्रां. कितलीं? 7 अस्त्रां, 7 वेपन्स. फुडें आसूं येत गी. पयलें कितें जावन आसा? सत. दुसरें जावन आसा नीत, दुसरें तिसरें जावन आसा उर्बा, चवथें जावन आसा साल्वासांव, पांचवें जावन आसा भावार्थ, सवें जावन आसा देवाचें उतर, सातवें जावन आसा पवित्र आत्म्यातें मागणें. आनी अशें आमी सोमयातेर रावन बळवंत जाल्ल्या वेळार काळोख म्हणल्यार त्या देंवसराचेर सैतानाचेर आमी जैत व्हरतले. आमचें जिवीत उजवाडाचें परजळाचें जातलें. दोळे दांबून मोगाच्यान आमी मागया तोच उजवाड परजळोवन दी आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत, आमच्या जिवितांत, आमच्या सगळ्या भारत देशांत, सगळ्या मनशां कुळांत. हर एक तराचो काळोख विशेश जावन झुजां जावन आसा देशां देशां मदें, तीं झुजां तांच्या खातीर आमी मागया. विशेश जावन इस्रायल आनी ते लेबनान आनी थंयसर पालेस्तीन सांगता, आतां इराणा सांगता, तें झूज वेळार थांबच्या पासत, युक्रेन आनी रशिया मदें झूज रावच्या पासत, आफ्रिकाच्या देशांनी जायत्या गांवांनी झूज जावन आसा आनी जायत्या तरांचे आर्थीक अडचणी जावन आसा. जायते जाण स्कॅमस्टर्स जायते जाणांचे पयशे लुटून आर्थीक तरांनी आमचेर झूज म्हणूंक प्रयत्न करतात. हर एक तराचे खोटेपण नालिसाय आमच्या वैयक्तीक जिवितांत, कुटुंबा जिवितांत, तरणाट्यांत येवन तांचें जिवीत देसवाड करूंक पळयतात. ह्या सर काळोखाचेर देव आमकां जैत दिवन दी आनी आमचें जिवीत उजवाडाचें करून दी म्हणून आमी भक्तीपणी मागया. आमेन. हाडून आयल्या उंडो आनी वायन बापा सगींच्या स्वीकार कर पवित्र धाडून बदलून दी मास्रतान क्रिस्ताच्या पुंच्या तुका हाडून आयल्या उंडो आनी वायन बापा सगींच्या स्वीकार करून पवित्र धाडून बदलून दी मास्रतान क्रिस्ताच्या सामोना ओपन दी तासोखा आमची ल्हान मोड कामा सफळ कर म्हूण मागता किसमल्या मावना एकवटांची येता नव्रताट्यांक सदां आधार दिवन करता. तुका हाडून आयल्या उंडो आनी वायन बापा सगींच्या स्वीकार कर पवित्रत्या काडून बदलून ती मास्रतान क्रिस्ताच्या. आमची ल्हान व्हड कामां सुफळ कर म्हूण मागता तुज्या तुका हाडून आयल्या उडो आनी वायन बापा सर्गींच्या स्वीकार करून पवित्रता काडून भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान उजवाडाचें जावंक आमी देवा लागीं कृपा जोडच्या. ह्या वेळार आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान बदलेली जिविताची वाट आपली करून भाग्यवंत लॉरेस जमनीन तोपलेल्या गोवाच्या कणाबरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारान पर्वा करिनासतना रक्तसाक्षाच्या मरणा वरवीं महिमे बरी जालो आनी पवित्र सभेक सुभाम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मानान मनान आमी संवसाराच्या सोडवणे पासून आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारांनी सासनाच्या देवा, आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सान लॉरेस तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोन आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका साक्ष दिवच्या कामकां तूं घड करताय आनी अशें आमच्या अस्कतकायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचें पोळ संपूर्णायेन परजळाक येता. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितिमेचेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 परासो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ओम सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा, तूं खरोच पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा, तुका ताणें दीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या सम्या, म्हज्या देवा, तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समया, म्हज्या देवा, भावार्थाचो गोठ परगटुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयला सोमिया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराके प्रतिमेचे विस्तारलेले जे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, जेराल्ड आयसाक आमच्या गोडी बापा आनी सगळे आजकी वर्गां बराबर तिका प्रितेमगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवस दवरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें बरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंख्वार मरये देवाच्या माये संगती बगेन जुजय दिसपती बगेन धर्म दिता बगेन लॉरेस आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभाव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकयल्लें तें मागणें आमी धैर्य घेवन म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा वायट हावेकनांतलें सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. समया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे देश घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. समया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान आनी संतोष सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो आनी एकवटाचो गूत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटा, आमची काकूत कर. देवाची शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटा, आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटा, आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त आमचें जिवीत उजवाडाचें करच्याक खुर्सार ताणें ताजी कूड मोडल्या आनी ताजें रगत वरयलां. ह्या ताज्या दैवीक जेवणाक आपोवणें मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें म्हज्या भितर आमचें भाग म्हाका होना म्हणजे उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. तुका सेच्या काळीसे अत्रेकता मोगाळ सोम्या जेसुराया येतो मोजा काळसान धन्या ददोस तुमकर येण्या तुझ्या. स्वागत स्वागत जेसू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वाती प्रीत मोगाच्या राव तूं काळसान मोजा. स्वागत स्वागत जेसू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वाती प्रीत मोगाच्या राव तूं काळसान मोजा. उंड्यार पान तुका म्हाका दिता ओचे आत्मिकान तूं सता कुरपे जिवीत तूं लाभयता मोची जिणी नंदन करता. स्वागत स्वागत जेसू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वाती किस्ता प्रीत मोगाच्या राव तूं काळसान मोजा. स्वागत स्वागत जेसू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वाती किस्ता प्रीत मोगाच्या राव तूं काळसान मोजा. सोम्या हांवें सामच्याक तुजे परी आत्मीक घटाय म्हाका तूं दी. सारच्याक मोगा बरी जिणी लाभय म्हाका करपा देणी. स्वागत स्वागत जेसू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वाती किश्ट प्रीत मोगाच्या राव तूं काळसान मोजा. स्वागत स्वागत जेसू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वाती किस्ता प्रीत मोगाच्या राव तूं काळसान मोजा. उपकारी काळसान दिनवशी मोना सोम्या अर्घां दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत पोरत्या उपकारतासो बावऱ्या दयेन आमचे थंय सौम्या आयला देण्यान तुज्या आमकां दादोस केला सर्गी काळान आमचें पोशण केलां मोगान तुज्या आमकां एक केलां उपकारे काळजान दिनवाशी मोना सोम्याक अर्गां दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत करत्या उपकारतासो बाबुड्या दिसान दीस तूं आमची सुतन घेता विघ्नां आनवारांनी राखून करता सदांनी तिंची आदर दिता जिविताचे वाटेन चलयता उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्याक अर्गां दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत त्या उपकारतासो बाबुड्या. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोवमोगाळ बापा, आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या ह्या संस्कारा वरवीं भाग्यवंत लॉरेसाच्या काळजा बरी आमचीं काळजां आमच्या दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांक आनी संकश्टांक उगड आनी ताच्या गरजांक पावोवंक आमचें जिवीत व्हडा परजळाचें आनी उसवाडाचें कर. गरिबांची आनी अनीत भोगतल्यांची हक्कां राखोवंक ही आमकां जागृत कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, तुमकां समेस्तांक दिव्याच्या परबेचे दिपावळीचे शुभाशय पाठयता. आज प्रधान याजक जावन आयच्या मिसाचें बलिदान आमचे खातीर भेटयल्ल्या मानादीक बाब Abraham D'Souza, divine call centre Mulki हांकां तुमच्या समेस्तांच्या नांवे, रेक्टर बापांच्या नांवे हांव देव बरें करूंक म्हणटा. सर्वेस्परा देवाचे विन्सनार आशिर्वादां तशेंच सालोरेसाची विशेष मजत तांचेर, तांच्या मिसावांचेर विशेष रितीन विविध कडेन सम्याची सुवार्ता परगट करचे मिसांव ते करनासतात. प्रत्येक तरान मुलकेंत हर एका हप्त्यांत थंयसर रेतीर जाता, तशेंच हप्त्याच्या क्रेक थंयसर रेतीर आसता, तशेंच विविध जाग्यांनी सम्याची सुवार्ता ते परगट करीत आसात. तांच्या ह्या मिसावांत सर्व तांकां आमी बरें मागता. तशेंच आमच्या संगता आसात मानादीक बाप लॅन्सी डिसिल्वा, ऑस्ट्रेलिया ॲडिलेड थंयसर आपणाचो मिसांव वावर करनासात. होली क्रॉस याजक ते गांवांत मधुरंगडीचे तांकांय आमी सर्व बरें मागता. तांच्या मिसावांत सर्वेस्पराचीं आशिर्वादां आमी मागता. आयची तेर्साची आनी लितुर्जेची जबाबदारी घेतलेल्या लितुर्जीक समितीक देव बरें करूंक म्हणटा. तशेंच पिरजेंद्र वल्ल्यांक वाती वांटतले. सर्गींच्या मोगाळ बापा, आयच्या दिसा विविध रितींनी ह्या पुणतळाक दान दिल्ल्या तशेंच मुद्दोम रावल्ल्या पिरजेंद्र वल्ल्या वंतीक दिल्ल्या हर एकल्याचेर तुजें बेसांव घाल. सालोरेसाची कृपा तांच्या घरांनी वाळोवन दी, तशेंच ही वात तांच्या घरांत उजवाड फांकोवन दी. ह्या वाती मुखांतर तुजो प्रकाश तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, कुटुंबाच्या हर एका सांद्याचेर वतोवन दी म्हूण आमी मागता. ही वाती वरवीं सगळ्या कुटुंबाक आशिर्वाद फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. आतां नांवां पयल्यांनी मुखार येवचें आनी प्रधान याजका लागीं मानवच्यो वाती स्विकार करच्यो. जेवणाचे सह प्रायोजक Roshan D'Souza and family Kulshekar. Roshan D'Souza and family Kulshekar. जेवणाक वंती घेतिल्ल्यांचीं नांवां Naveen Nelson Pais and family Puttur. Naveen Nelson Pais and family Puttur. Geetha Martin Fernandes Gokarna. Geeta Martin Fernandes Gokarna, Shailesh Melrick D'Silva Kuntalpadi B, Shailesh Melrick D'Silva Kuntalpadi B, Assunta Maria D'Souza Vamanjoor, Assunta Maria D'Souza Vamanjoor, Sandeep Flavia and family Vamanjoor, Sandeep Flavia and family Vamanjoor, Jerry Reena Furtado Mumbai, Jerry Reena Furtado Mumbai, Melisha Ryan Fernandes Thottam, Melisha Ryan Fernandes Thottam, Avinash D'Souza and Prima Saldana Alangar, Avinash D'Souza and Prima Saldana Alangar. आयची पिरचेंत नांव नाका म्हणून पांगळकारांनी दिला. मुर्दोमो Benjamin Mabel D'Souza Nakre, Benjamin Mabel D'Souza Nakre, Nancy D'Souza Netherland, Nancy D'Souza Netherland, Walter Menezes and family Naravi, Walter Menezes and family Naravi, Shiny Rego Shirva, Shiny Rego Shirva, Benedicta Machado Hirgan, Benedicta Machado Hirgan, Albert Florin D'Souza Alangar, Albert Florin D'Souza Alangar, Renal Fernandes Shirva, Renal Fernandes Shirva, Calist D'Souza Miyar, Calist D'Souza Miyar. जर कोणाची नांवां सोडून गेल्यान तर तांणी येवन वाती स्विकार करयेत. बोलोरेसा आमच्या पात्रोला वंदिता तुका आमी प्रधान सेवका, एका काळ्यान भक्तीपणे गावन गायना, हर्षिता तुका आमी भक्ता मोगाळा. सालोरेसाक मागणे ये जैतेवंत मार्तिरा सालोरेसा तरण्या प्रायरस भावार्था खातीर कठीण कस सोसून जीव दिल्ल्या आयक आमचें खालतें मागणें. वर्त्या पातयेन आमी तुजे सरशीं आयल्या. जीव भावार्थ थीर बरवसो देवाचो आनी आमच्या पेल्याचो करो मोग आमकां जोन दी. आमच्या बेसाक सरी जावन निस्कळपण आमचे थंय बरजळाचें कर. आमच्या सर्वत्मीक आनी संवसारी वडिला थंय खालते भोवन आमी दाखयशें कर. दुबल्या धाकट्यांक पिडे शिडेन कसरान वारान आसलेल्यांक आमच्या संदर्भा प्रमाणे आमी पावाशें कर. आनी बावार्थ्यांक आनी बावार्थान शिडिल्ल्यांक सर्गींचो उजवाड देवाची वळख मेळाची कर. तुज्या बळादीक मजतीन देवाचे राज संवसारार विस्तरून दी. आमच्या कुडयत्म्याच्या सर्व गरजांनी आमकां पाव. प्रत्येक जावन सालोरेसा मुखांतर मेळ्ळेल्या उपकारां खातीर अर्गां पाठयतात. सबार जाणां विविध उपकार मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दितात. जाग्याचे रेकॉर्ड्स क्लियर जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात. एग्जामान बरे मार्क्स मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दितात. LLB enrolment बऱ्यान जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात. घर आनी कमर्शियल रुम्स भाड्याक गेल्ल्या खातीर अर्गां दितात. बोरवेल करूंक परमिशन मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दितात. कृशी बरी जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात. एग्जामांत पास जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात. कॅम्पस सिलेक्शन जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात. दोळ्यांचें ऑपरेशन बऱ्यान जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात. विजा मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दितात. रिपोर्ट नॉर्मल आयत्या खातीर अर्गां दितात. सिस्ट गुण जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात. चौगां जाणां बरी भलायकी लाभलेल्या पासत अर्गां दितात. समाधान फोव जाल्ल्या खातीर अर्गां दितात. दोगां जाणांक बरें काम मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दितात. नेदरलँडांत PhD project मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दितात. ह्या वेळार सालोरेसा मुखांतर सोम्यान आमचेर वतल्ल्या आमच्या कुटुंबाचेर वतल्ल्या सकड उपकारां खातीर ह्या वेळार आमी अर्गां दिवया. आमच्या मतीक आमी हाडया सोम्यान आमचे खातीर आमकां केल्ले सर्व उपकार सालोरेसान आमकां केल्लें बरेंपण हर एक आतां आमच्या मती पडद्याक आमी हाडया आनी देवाक अर्गां दिवया. हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू म्हज्या काळजान, हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू, हांव अर्गां दितां जेजू काळजान. हांव संतोष पावता जेजू, हांव संतोष पावता जेजू, हांव संतोष पावता जेजू म्हज्या काळजान, हांव संतोष पावता जेजू, हांव संतोष पावता जेजू, हांव संतोष पावता जेजू काळजान. विविध जणांनी सभार्थ सभा हांगासर दिल्लीं आसात. सालार समकांत्र ती मेळचे खातीर ह्या वेळार आमी मागया. 54 जणांक बरें काम मेळोंक, 52 जणांक कुटुंबान शांती समाधान आसूंक, 126 जणांक बरी भलायकी मेळोंक, 19 जणांक जोड्यांक भुरग्यांचें देणें लाबोंक, 28 जणांक बरी सैरीक मेळोंक, 58 भुरग्यांक शिकोवंक बरी मौत मेळोंक, 7 जाणां भुरग्यांचो राग हट पयस जावंक, 13 जणांक विजा मेळोंक, दोगांचे पयन बऱ्यान जावंक, 19 जणांक मतीक समाधान मेळोंक, 6 भुरग्यांनी सुडाल उलोवंक फावो जावंक, 18 जणांक परगांवांत बरें काम मेळोंक, 7 जणांचें काजराचें कार्य बऱ्यान जावंक, 5 जणांक बरो फुडार मेळोंक, 8 जणांच्या मतीक समाधान येवंक, मोतीर येवची वायट चिंतना पयस जावंक, 15 जणांक आमाल पियोने तावन सुटका मेळोंक, 16 जणांक घर आनी जाग्याचे समस्ये परिहार जावंक, 7 जणांक बरो फुडार बरो घर जागो फावो जावंक, 10 जणांक रीण फारीक करूंक मजत मेळोंक, 12 जणांचो घर जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोंक, 7 जणांक भांगार आनी पयशे पाटी मेळोंक, 11 जणांक कामांत भद्रती मेळोंक आनी सांबाळ सोडोवंक, तेगांक भायर पडिल्लें भांगार मेळोंक, 9 जाणांचें बिजनेस बऱ्यान जावंक, 13 जाणांचें चिंतलें आनी हातीन घेतिल्लें काम बऱ्यान जावंक, चोरी जाल्लें भांगार पाटी मेळोंक, 9 जाणांक आर्थीक समस्या जावन सुटका मेळोंक, 5 जाणांची मानसीक पिडा गुण जावंक, दोगांनी इन्वेस्ट केल्ले पयशे फाटी मेळोंक, 12 जाणांची कॅन्सर पिडा गुण जावंक, 10 जाणांची गांठीची दूख गुण जावंक, 12 जाणांची शेळ थाप कोंकली गुण जावंक, 7 जाणांचें पोट दूख गुण जावंक, 15 जाणांचे हात पांयांची दूख गुण जावंक, 6 जाणांक हात एलर्जी गुण जावंक, 6 जाणांची हार्टाची पिडा गुण जावंक, पायल्साची पिडा मायग्रेन गुण जावंक, 8 जाणांची फाट दूख लिवर पिडा गुण जावंक, 5 जाणांचें पेंकाट दूख गुण जावंक, 6 जाणांची किडनी पिडा गुण जावंक, दोगांची उसमोड मुलाव्याधी पिडा गुण जावंक, पांयांतले किळे नपैंस जावंक, 6 जाणांची शिरांची पिडा गुण जावंक, 7 जाणांची गॅस्ट्रीक पिडा गुण जावंक, दोगांचे सर्पसुत्त गुण जावंक, 19 जाणांची बीपी शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक, 7 जाणांची दोळ्यांची दिश्ट फाटी येवंक, फुलां झाडां कृशी बरी जावंक, 8 जाणांचो मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, दोगांचें ऑपरेशन बऱ्यान जावंक, 6 जाणांची डिलिव्हरी बऱ्यान जावंक, माथ्याचे केस चडचे रावोंक, घर सोडून गेल्ली दोगां भुरगीं घरा फाटी येवंक मागोन आसात. तशेंच विशेश रितीन प्रत्येक तेसांवा खातीर मागोन आसात. दोगां भुरग्यांचे ADHD समस्ये परिहार जावंक, लुकेमिया पिडा ट्रिटमेंट बऱ्यान जावंक, गर्भकोशाचे गेड्डे नपैंस जावंक, एका भुरग्याचे फुल बॉडी वायब्रेशन गुण जावंक, एका भयणीचो कॅन्सराचें स्कॅनिंग रिपोर्ट नॉर्मल येवंक, एका भुरग्याचे ऑटिझम समस्ये गुण जावंक, एकल्यान हातीन घेतिल्लें प्रोग्राम बऱ्यान जावंक, आंगार पडचे गुळे नपैंस जावंक, तशेंच एका मनेस्ताचें आज पांयाचें ऑपरेशन आसा, सर्जरी आसा, तें ऑपरेशन बऱ्यान जावंक आनी पांय बेगीन गूण जावचे बसत मागोंक विनंती केल्ली आसा. तशेंच आमची सर्वांची हरी एकल्याची प्रार्थना देसांवां जे कितें गरजो आसात ह्या वेळार सकट आमी समर्पण दिवया. सर्गीच्या मोगाळ बापा हांगासर आसच्या सालोरेसाच्या भक्तिकाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सालोरेसा मुखांत जायत्यो विनवण्यो तेसांवां हाडन ती हांगासर आयल्यांत तांचेर हर एकल्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल. जे कितें गरजो तांच्यो आसात त्यो सगळ्यो तूं जनाय तांचेर तांची पिडा शिडा जावंक पुरो तांचे उणेपण कितें आसा जावंक पुरो तें सकट तूं पयस कर. तशेंच मोगळा सोमयांचे जे गरजो ती हाडन आयल्यांत त्यो सकट तांकां मेळा अशें कर म्हूण आमी मागता. ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವರೇ, ಇವತ್ತಿನ ದಿವಸ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಿದಂಥ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾದಿಗಳ ಮೇಲೆ ತಮ್ಮ ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ನೆಲೆಸಿರಿ. ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಸಂತ ಲಾರೆನ್ಸರ ಅನುಗ್ರಹವನ್ನು ಬೇಡಿಕೊಂಡು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದಂತಹ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬ ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ ತಮ್ಮ ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ದಯಪಾಲಿಸಿರಿ. ಅವರ ಭಿನ್ನಗಳನ್ನು ಆಲಿಸಿರಿ. ಅವರಿಗೆ ಬೇಕಾದಂಥ ಆಯುರಾರೋಗ್ಯ, ನೆಮ್ಮದಿ, ಶಾಂತಿಯನ್ನು ದಯಪಾಲಿಸಿರಿ. ಈ ಪವಿತ್ರ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಆಗುವಂತಹ ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯ ಕೆಲಸಗಳು ತಮ್ಮ ಅನುಗ್ರಹದ ಮೂಲಕ ಎಲ್ಲ ಪರಿಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಆಗಲು ಸ್ವಾಮಿ ತಮ್ಮ ದಯೆಯನ್ನು ಕೋರಿರಿ. ಇವತ್ತಿನ ದಿವಸ ನಮ್ಮ ಹಿಂದೂ ಬಾಂಧವರು ದೀಪಾವಳಿ ಹಬ್ಬವನ್ನು ಆಚರಿಸ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅವರೆಲ್ಲರ ಮೇಲೆ ತಮ್ಮ ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ದಯಪಾಲಿಸಿರಿ. ದೀಪದ ಬೆಳಕು ಎಲ್ಲರ ಮನೆ ಮನೆಗಳಲ್ಲಿ ಅದೇ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಪ್ರಜ್ವಲಿಸುವಂತೆ ಆಗಲಿ ಎಂದು ತಮ್ಮ ಪುತ್ರರ ಮೂಲಕ ನಾವು ಇವತ್ತು ಬೇಡುತ್ತೇವೆ. ದಯಾದಾಕೈ ಸೌಮ್ಯ ದಯಾದಾಕೈ ತೋ ಸಾಲೋರೆಸಾच्या ಮಜತಿ ದಯಾದಾಕೈ ತೋ ದಯಾದಾಕೈ ಸೌಮ್ಯ ದಯಾದಾಕೈ ತೋ ಸಾಲೋರೆಸಾच्या ಮಜತಿ ದಯಾದಾಕೈ ತೋ. शिकी भावार्थ परमाने बोरी क्रिस्तांव चिनी चियोन बागी मरण मरोन सरकार तुझे संगता ससनाक दवा खगोल भाग आम्हा समेस्तांक फावो कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पळोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सालोरेस मार्थिरा बसोत विनंती कर. येशूच्या बसने कमी पावसांची गती. प्रार्थया. येसर पदवीदार देवा, भगवान लॉरेसान आपल्या वडोळ्यांच्या उज्याचेर जैत वरशें तुवें केलें. आमच्या अवगुणाची केणां आमी पालवायची कर म्हूण आमी लालयन मागता क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आतां विशेष रितीन प्रधान यासक सर्व पिडेस्तां बसोत मागता. आमच्या थंय आसची सकड पिडा शिडा जावंक बरो आमच्या शेजाऱ्यांक, घरांत, कुटुंबाच्या संद्यांक पिडा शिडा आसा तांचे बसत प्रत्येक घरान आमचे बसत आमच्या पिडा बसत आस्पत्रेंनी आसच्या पिडेस्तां बसत सगळ्यां बसत ह्या वेळार आमी मागया. सोमयाचे नावे आमचो आधार सर्वेस्परा दयेन आयक आमचें मागणें आनी म्हजी भूक तुजे सरशीन पावोवन दी. सोमी तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. प्रार्थया. सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, तुजी गूण करची सकत पिडेस्त कुडींनी वतून कश्टोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी होडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विस्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दीस घाल. पातकांची शिक्षा जावन रेवडलेल्या सर बांदपाचांतलें तूं ताका सोडय. मोतीची आनी कुडीची सर दूख तांकां तांचे तावन पयस कर. तुज्या अगणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यान तांकां तुज्या भक्ता सान लॉरेसाच्या प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या बासिलिकान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोश आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती सोडलेली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्तच्या शिकोवणे आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेपण पासारची खरी भक्तिकां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. समी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं करूं. आमेन. तुमचे भितर तो रावो आनी तोच तुमकां सांबाळू. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दी. आनी सर पदवेदार देव बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देव आनी सदां काळ तुमचे सवे रावो. आमेन. वचुनयात क्रिस्त शांतीन तुमकां धाडता. देवाची व्हडका. सर्गींच्या मोगाळ बापा, ह्या पवित्र उदकाच्या शिंपणे वरवीं आमकां हर एकल्याक तुज्या आशिर्वादान तूं बर, तशेंच विशेष रितीन ह्या पवित्र तेलाच्या मागणे वरवीं आमच्या दयाशी सक्कड पिडा शिडा तूं पयस कर. आमकां हर एकल्याक शांती समाधान तूं फावो कर म्हणून आमी खालतेपणी मागता. Psalm 136. लागದು ಈ ಬದುಕು ನೀನಿದ್ದಲ್ಲಿ, ಕತ್ತಲಾಗದು ಈ ಬದುಕು ನೀನಿದ್ದಲ್ಲಿ. ಈ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವ, ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ. ಈ ಬದುಕಿನ ಹಗಲಲ್ಲಿ ಬಾ ದೇವ, ಈ ಹಗಲಲ್ಲೂ ಏಕಾಂತವೇ. ನೀನಿರದ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನಾನ್ಯಾರೋ, ಈ ಮನೆಯ ಹಂಗೆ ತಕೋ. ನೀನಿರದ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನಾನ್ಯಾರೋ, ಈ ಮನೆಯ ಹಂಗೆ ತಕೋ. ಮನೆಯೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಳಗೆ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಒಳಗೆಲ್ಲ ಹಸಿ ಬದುಕು. ಮನೆಯೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಳಗೆ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಒಳಗೆಲ್ಲ ಹಸಿ ಬದುಕು. ನಡೆಯಲ್ಲಿ ನುಡಿಯಲ್ಲಿ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಬಹಿರಂಗ ಚೆಲುವೆ ತಕೋ. ನಡೆಯಲ್ಲಿ ನುಡಿಯಲ್ಲಿ ನೀನಿಲ್ಲದೆ ಬಹಿರಂಗ ಚೆಲುವೆ ತಕೋ. ಆಕಾರ ನಾನು ಸಾಕಾರ ನೀನು, ಆಕಾರ ನಾನು ಸಾಕಾರ ನೀನು, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನಾನಾಗಿರೋ, ನನ್ನಲ್ಲಿ ನಾನಾಗಿರೋ. ಈ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾ ದೇವ, ಇಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ. ನನ್ನ ಹಗಲಲ್ಲಿ ಬಾ ದೇವ, ಈ ಹಗಲಲ್ಲೂ ಏಕಾಂತವೇ. ಹೊತ್ತು ಹೋಗದು ನೀ ಬರದೆ ಈ ಬಾಳಲ್ಲಿ, ಕತ್ತಲಾಗದು ಈ ಬದುಕು ನೀನಿದ್ದಲ್ಲಿ. ಈ ಜಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ಬೆಳಕಾಗಿ ದೀಪ ದೇವ ಎಲ್ಲಿ ಬೆಳಕಿಲ್ಲ ನೀನಿಲ್ಲದೆ. लोरेसा आमच्या पात्रोना वंदिता तुका मी प्रधान सेवक एका ताळ्यान भक्ती पोणी गावन गायना हर्षिता तुका मी भक्ता मोगाळ्या. भाग्यवंत लोरेसा आमच्या पात्रोना वंदिता तुका मी प्रधान सेवका एका ताळ्यान भक्ती पोणी गावन गायना हसिता तुका मी भक्ता मोगाळा. क्रिस्ताच्या मोगान तूं सगळोच पुरो वळखताची तुवें सर्वांक दिली. कसो आमच्या पात्रोना वंदिता तुका मी प्रधान सेवका एका ताळ्यान भक्ती पोणी गावन गायना हर्षिता तुका मी भक्ता मोगाळा. पुता सोय अंक्वर मोरी आशीर्वादे आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा आम्हा सर्वांक दी तुजे आशीर्वाद. भाग्यवंत लोरेसा भाग्यवंत क्रुसाचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.